Goa Appropriation Bill number 3, 2023. आता मुख्यमंत्र्यांनी गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 3, 2023 गोवा अप्रोप्रिएशन बिल 3 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for a leave to introduce Bill number 23 of 23, the Goa Appropriation number 3, Bill 2023. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I request to introduce the bill. गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 3, 2023 द गोवा अप्रोप्रिएशन बिल 2003 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्री विधेयक मांडपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, हांव कन्सिडरेशनाच्या वेळा उलयना ती पयलीं कन्सिडरेशन मांडटा आनी मागीर एक्सप्लेनेशन दिता. येस. Sir, I request to move that Bill number 23 of 2023, the Goa Appropriation number 3, Bill 2023 be taken into consideration. Sir, हे bill जे आसा एकूच मिनिट. Speaker sir, there are the additional receipt anticipatory to the extent of the 750 crores and the breakup of the receipt 750 crores is the GST receipt, which is then we have being 23-24. Sorry, Speaker sir. Speaker sir, it is then gross expenditure is 26,844. It is in crores. It is in indicating the growth of 9.71%, of which the revenue expenditure is 19,768 crores, capital expenditure is 7,075 crores, revenue surplus budget of the 669 crores, fiscal deficit of the 4,183 crores, which is within the guidelines allotted by the Central Finance Ministry. Total revenue received is 25,836.58 crores, indicating the growth of 12.53%, of which the tax receipts is 12,531 crores, non-tax receipt is 6,025 crores. The grant from the central government it is 1,670 crores. Speaker sir, highlight budgetacho सगळ्यांक खबर आसा, which is the स्वयंपूर्ण budget. It is an international summit G20 हेच्या खातीर 300 crores चे allocations आशिल्ले. National games खातीर 225 crores चे allocation आशिल्ले. Formulation of the green policy to promote the green source of energy. Maji bus yojana, hiring of the private buses, 25 crores allocation kela. Jobs to the sportsmen, gold medalist in the national games or the national awardee. The creation of the new department for empowering the person with disability. Levy of the green cess and of non-government vehicles entering. Mukhyamantri Gurudarshan Yojana and 100% reservation for the staff of GHRDC. Agniveers and police constable in forest guard, fire guards and excise guard. And Speaker sir. Because with regards to this house, we have discussed a lot of matters. Now, Speaker sir, with regards to the demands for grants, your loan has almost touched almost 28,000 crores. Now, Speaker sir, the opposition, as opposition, we had pointed certain faults and a lot of gaps in the working of the government. We expect the government to take note of our criticism in the interest of the state. Now, Speaker sir, the government should also not be overconfident because you all have the numbers. The performance budget of the earlier year indicates only 34% of the budget announcements were executed. And Speaker sir, the rest were in the pipeline or they were not initiated. Now, the same would be the fate of the current budget, Speaker sir, if focus moves from budget implementation into event management. So, Speaker sir, 2024, general election yeopa, ani maka dista the government, Speaker sir, should not indulge in spending money or public resources on window dressing systems. Speaker sir, we observe that 30% of the budget funds, they remain unutilized. It affects the development, particularly to social welfare expenditure, and the CM has to take this into consideration. We are all expecting the income from mining. Speaker sir, this revenue is like a bird in the bush.
आणि म्हाका दिसता because the activity has not commenced, it does not look like it will commence in this financial year. This is bound to increase the budgetary deficit. Definitely a budgetary deficit increase earlier. There could be problems for the show to go on due to the resource crunch, but showmanship is something because of that this government has mastered. It's because of we are already under financial status bad with faulty policies of the government. We are pushing the state into worse. I appeal to the Chief Minister that reality, you have to look at it before it's too late. It's because no hope for Goans that the government is adamant on this wasteful expenditure. We requested, we have shown, and the replies that I have, almost 500 crores because has been spent on events and publicity in various departments. The pending dues of social welfare, I pointed out, is almost 35 crores. It's because 34,321 applications are pending from 2016 onwards of various social welfare beneficiaries. Seafarer age jo pension permanent korpak jai. This is neglected by this government. The pension scheme is not notified to be permanent. Pending dues of various beneficiaries in sports department to the tune of 75 crores. The government because is hesitating to collect the outstanding dues from coal handling and transportation, that is to almost 230 crores. Government because has not shown any interest in collecting the outstanding dues from mining leaseholders, so almost 272 crores. Electricity department defaulter high, they are about 400 crores. Speaker sir, casino che je ai kadle, Manya Mukhyamantri Nodre Mukherjee, there's a meeting that they took in Delhi. I think your finance minister has discussed it, and they are looking at 10,000 crores of Goa in Sikkim. This will be revenue for you. You look at this very seriously, Speaker sir. We have to fix this responsibility in administration. There are revenue losses, industrial unit, Speaker sir, defaulter high. Speaker sir, this shows that we are in a bad state. Speaker sir, education on the 12th we are celebrating the death anniversary of the first Chief Minister, Bahusaheb Bandodkar, and he was the pioneer in several educational institutions all over the state. Speaker sir, it was his vision which made it possible to establish schools in every village. Today the education sector needs this importance, it seems to be neglected. Magatori distas because Goa University ranking, Deola, it is slipped. You need to look into this. This government, Speaker sir, is also clueless with the implementation of the national education policy. Speaker sir, speaking in regards with the tourism, we are getting converted into a crime destination. There have to be needs to take proactive steps to promote this sector. I appeal to the government, Speaker sir, to come out with, rather than event modes or roadshow exhibitions, we should focus on better tourism infrastructure. Speaker sir, speaking on Magadista, on the industries. Now, most of these industries, Speaker sir, have been sanctioned under IPB. They have been sanctioned, but they have not commenced their operations. If you look from whatever permissions have been given, in reality, even 25% of the projected investment figures are not achieved. Hardly 5% of employment opportunities have come into reality. Speaker sir, the government has failed to increase the network of public transport. Taxi operator traditional hai, azun rostear hai, Speaker sir. The government needs to, I believe, keep aside their ego and sit with all the concerned stakeholders to find solution to this, Speaker sir. Kadamba Transport Corporation has become like a white elephant, Speaker sir, with no control on management. Time restricted. 4 minutes का बार होता. Huh? 4 minutes का बार होता. 4 minutes नहीं. My 3 minutes होता. Now the government needs, Speaker sir, to provide timely assistance of subsidies on assured price. Subsidies, Speaker sir, the government also needs to come with a policy to convert agricultural sector into the main economic backbone. Speaker sir, Speaker sir, this government needs to be more vigilant on our Madhai. This lifeline ji amgeli ha, illegal work Karnataka cha gawan solta,
Speaker sir, this basically je Yes. media report highlight highlight Yes, sir, zata. The government's focus because should be on the Yes, okay. je ye construction korpak je. Kabar kod mana 1 minute ola. Yes. Speaker Yes, sir. sir, 440 kabar kota. And Speaker sir, the government has completely last 1 minute. The government has completely failed on part to keep the pending disbursement. Speaker sir, आता बजेटाचे 18 दिस उरलेले आणि तरी सुद्धा जर तो आता त्याच Yes, sir, डिमांड sir. परत Speaker परत sir, the government. Vijay sir, परत sir. तेच उलयता Speaker Speaker sir. Speaker sir, it is my right. Speaker sir, I request the Honorable Chief Minister, जे law and order situation ha, ये bad ha. एजेरी तुये आता झालं Yes, sir, sir. होमाचेर फायनान्साचेर उलयलो सगळ्या तेचेर उलयलो जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट सुरू करा तुम्ही. एक लास्ट उलयता disaster management cell is a real disaster. You please look into it, into this a very सर मागीर serious matter. आन्सर दिवं ना म्हणू नका पांचांक Speaker sir, वाडे आमी घाला outside. Speaker sir, no. Speaker sir, Guillotine, at the end, I would say that you need to adopt austerity measures. Yeah, event management चोड नाका speaker. स्पीकर सर विजय सर सर 13 ऑगस्ट 2022 हांवें एक तूर दाळ स्कॅम एक्सपोज केल्लें स्पेसिफिक आनीक प्रायम मिनिस्टराक लेटर बरयल्लें तेन्ना व्हडली डिफेन्स केली आनी आज CAGचो रिपोर्ट आयला स्पीकर सर आनी थंय क्लियर कट म्हणिल्लें आहा की 1.91 crore स्टेटाक लॉस जातलो म्हणून आतां हो लॉस तूं खंयच्यान रिकवर करतलो हें पयलें स्पीकर सर दुसरें स्पीकर सर एक नवें स्कॅम चल्लां की जे कोण हें तालांव दितात पुलीस चड करून कलंगूट पुलीस स्टेशनान जाल्लें आहा आतां ऑफिसर जर हांव आहा जाल्यार वेन्झी वचून तालांव दिता ओ युरी जर ऑफिसर आहा जाल्यार आनी कोण तरी वचून तालांव दिता बोलतोच तो आहा थंय आनी तालांव दुसरोच दिता एक स्कॅम चालू आहा स्पीकर सर HBA स्कीम आशिल्ली हावस बिल्डींग अलावन्स बिफोर इलेक्शन तुमी ही स्कीम हें केली आनी नवी स्कीम काडली ज्या लोकांक नो ड्यूज दिल्ले आहा त्या लोकांक आतां नोटीसी येवपाक लागल्या स्पीकर सर हांवें मालबाटाचो इश्यू काडिल्ले की एक मनीस 6,600 मिटर घेवन आहा आनी लोकांक त्रास करता म्हणून ताका SITन ती केस व्हरची म्हणून हांव मागता स्पीकर सर IRBचे PSI तांकां सेम एज दुसरे पुलीस हें तुमी ट्रीट करूंक जाय स्पीकर सर एक बाणस्तारी आमी मार्केट कॉम्प्लेक्स केल्लो हांव मंत्री आसतना थंय ST कम्युनिटीचे लोक म्हजे म्हऱ्यान आयिल्ले की आमकां थंय दिवचे म्हणून स्पीकर सर सिलींग फॉर लेक्चर बेसीस टिचर आहा 3.5 लाख हांव सरकारा कडेन मागता ते 7 लाख करचे NEPचेर स्पीकर सर आमी मूव केल्ले 6 जाणांनी 7 जाणांनी की ताजेर डिस्कशन जावचें तें एलाव जालें ना आज NEP म्हणटा ती नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी भुरग्यांचो फुडार तो डिस्कशनूच जालें ना आनी म्हाका दिसता सरकारान ज्यो वस्तू एक्सपेंडिचर पासून प्लॅन करूंक जाय आशिल्लो टायम आहा स्पीकर सर आमी एड हॉक मेथड फॉलो करतात स्पीकर सर पॅरा टिचर्सांक हांव मागता पॅरा टिचर्सांचो इश्यू हांव काडटा आनी तांकां रेग्युलरायजेशन मागता सेम वीथ समग्र शिक्षा अभियान आनी स्पीकर सर हांव मागता की रिकमेंडेशन जे फाउंडेशनल कोर्साचे अनिल सामंत कमिटीचो आहा सुभाष शिरोडकर कमिटीचो स्पीकर सर टायम आहा तुका 2 मिनटान दिवंक जाता रे तूं हें उत्तर दिवचाच ना स्पीकर सर एक इश्यू असो आहा नेक्स्ट स्पीकर सर एक मिनिट म्हाका इतलेंच सांगूंक जाय मुख्यमंत्र्याक की जे इश्यूज आमी मुद्दाम कशे तरी टाळ्या ते इश्यू आमी घेवन आयल्या नथींग इज रिपिटेड तूं म्हाका सांगचें एकूय उतर हांवें उलयलां तें हाजे पयलीं उलयल्लें म्हणून सर एक सांगचें एड्युकेशन डिमांडाचेर काडपाक कितें स्पीकर जालें सर इकॉनॉमी वाडची ना हें डेफिसीट बजेट मायनिंग सुरवात जातली गॅरंटी ना वेदांताचें सांगलां वेदांता विकता तुमची जमीन श्री वेन्झी वेगस कोताक बुकींग केल्या आनी ती वयर विकता आनी आमी ओके आहा एप्रोप्रिएशन आसा डेफिसीट बजेट आतां उलयल्या 18 दिसांत तुमी कितें उलोवपाक दिता हें प्रॉफिट बजेट म्हूण दाखयता बरे अरे बस खंयचे 5 एप्रोप्रिएशन 2 मिनटं बंदी मरे स्पीकर सर गॅमलिंग मडका मसाज पार्लर ड्रग्स हें बंद करपा ह्या बजेटान म्हाका सदां आनी पयशे घालपाची गरज आसली हें बजेट उणी आहा NEP इम्प्लिमेंटेशन करपाचें प्लॅनिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर वयर काडपाक प्रत्येक इस्कुलांत ही गरज आहा ग्रांट NOCs टू ऑल द टिचर्स जावं एडीड स्कूल नॉन एडीड स्कूल्स वन टायम ग्रांट to all the aided and non-aided schools ही दिवपाची गरज आहा स्पीकर सर cancellation of public hearing on Vedanta mineral block number 1 Bicholim as the mining block is a brown field but it is shown as a green field which is not acceptable स्पीकर सर हें करपाची गरज आहा DRDA staff 7th pay commission
पंचायत स्टाफ 7th पे कमिशन हे तेंगेले क्लियर करपाची गरज आहा इलेक्ट्रिसिटी बिल्स इतली चड वाडलेली आहा स्ट्रीट लाईट चलना ती स्ट्रीट लाईट सगळ्यो 100% श्री कार्लोस हेरेरा. सीएमआगे कॉन्स्टिट्युएन्सी ती Within चालू one करपाची गरज minute. आहा वेजिटेबल कॉस्ट इज गॉन सो हाय Yes. कदंबा बसीस नावेली आणि चिंचोणे कॉलेजी वचपाक ह्यो चालू करपाची Honorable गरज Speaker. आहा Yes. वार्का क्रीक आमगे सरपंच हेचो ह्या सेलू ते येयलो आहा ती वार्का क्रीक साफ करपाक Vegas, गरज आहा थांबयात तेका लागून ते येयलो हिंगा डिझास्टर मॅनेजमेंट आणि सिनियर budget. सिटीजनाक म्हाका दिसता आणि फॅसिलिटीज दिवपाची गरज कार्लोस आसा हेरेरा. On budget, I would say this budget. On budget, I would say this budget is ambitious, but we will face rough weather. Supplementary budget will soon be coming. Unplanned expenditure chokes development, and don't go for new projects unless you really need them, because the present infrastructure and the projects are crumbling. Get all the dues in time. 8,000 crores you have taken loan in 4 years, but we are spending them on events. I would request you stop this kind of thing. There is one thing which is there, which IRB amcha hat. I would request you to take into consideration Yes. IRB. Just one small thing, I'll just finish. IRB, they go out for election duty. There's a risk allowance which is being given by other states on a monthly basis. I say only give them for election. Only make this provision for them. येस विरेश बोरकर. स्पीकर सर जो स्पेसिफिक हां सामकें. स्पेसिफिक स्पीकर सर 2021-22 जो सीएजी रिपोर्ट आसा तितून ओरिजिनल जो बजेट आसा तो 25,000 करोड दाखयल्लो आसा. सप्लिमेंटरी बजेट दाखयला 1,690 करोड आणि जो टोटल बजेट दाखयला 26,745 करोड आणि एक्सपेंडिचर जो आसा तो 19,654 करोड दाखयल्लो आसा. तशेंच सेव्हिंग जो दाखयल्लो आसा तो 7,096 करोड दाखयला. म्हटल्यार तुम्ही चिंतूंक शकता सप्लिमेंटरी बजेट घेता मात सेव्हिंग दाखयता. स्पीकर सर हो जो स्टेटीचो सीएजी रिपोर्टान दाखयल्ले आसा की 63 ते 75% हो बजेट युटिलायज जाला. म्हटल्यार ऑलमोस्ट 30% स्पीकर सर अनयुटिलायज बजेट आसा आणि 2017 ते 22 पर्यंत म्हटल्यार 30% अनयुटिलायज बजेट आसून बसून स्पीकर सर सरकार जो आसा तो आनीक एक्स्ट्रा सप्लिमेंटरी बजेट मागता. सो जो प्लॅनिंग आसा तो अननेसेसरी हो प्लॅन केल्लो आसा क्लियर कट दाखयता. स्पीकर सर आमी केल्ल्या वेगवेगळ्या फायनान्शियल रिफॉर्मा खातीर म्हाका दिसता आमचे 2021-22 आमी 59.39 क्रोड्स रेव्हेन्यू सरप्लस अचीव करपाक शकले डिस्पायट ऑफ द कोवीड पॅन्डेमीक. आनी हे फिगर म्हाजें न्हू हे फिगर सीएजीतलें आसा आनी तेकाच लागून रेव्हेन्यू सरप्लस हाजोच अर्थ की आमचो रेव्हेन्यू रिसिप्ट हो आमचो रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आसा हाज्या परस चड आशिल्ले हाज्या खातीरच आमी लोन घेवन पगार दिता अशें न्ही तर रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर करता. ओके हें चुकीचें आसा. स्पीकर सर म्हाका दिसता आमी बरेचशे फावटी म्हणजे हे जे आमी प्रत्येक जाण लिमिटान आसा केन्नाच आमी फाटली जर 2019 पासून 2024 पर्यंत पळयत फाटली 4 बजेटां करता आमी FRBMच्या लिमिटाच्या भायर खंयच वचूंक ना. 19-20 2,691 आमचे लिमिटान आशिल्ले. 2021 4,530 आमची लिमीट आशिल्ली. 3,854 लोन घेतला. 22 3,280 आशिल्ले. 2,500 लोन घेतला आणि 23 3,585 आशिल्ले. 1,850 लोन घेतला. त्या ती खंयसरूच आमी बजेट जे आसा हे रियलिस्टीक बजेट आसा. त्या खातीरच सांगता ह्या बजेटाचेर खूब जाण म्हणजे 18 दीस गेले उलयल्या. म्हाका दिसता स्पीकर साहेब आमी मांडलेले रियलिटी बजेट आनी हे फावटी म्हाका तर खात्री आसा की ते चड पर्सेंटेजीन आमी बोथ कॅपिटल आणि रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर दोन्ही आम्ही 100% आम्ही जे मांडला ते सक्सेसफुल करपाक शकतले. स्पीकर सर गेलत्या हितून अननेसेसरी सप्लिमेंटरी बजेट सर तुम्ही पुढे वयचे फुडें वचया. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान मुख्यमंत्री प्रश्न असो आसा की विधेयक विचारान घेवचें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. नाही एक मिनट मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 आणि 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात काय कितें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. सर आय रिक्वेस्ट टू मूव दॅट बिल नंबर 23 ऑफ 2023 द गोवा एप्रोप्रिएशन नंबर 3 बिल 2023 बी पास्ड. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा विनियोग विधेयक 3/2023 मंजूर जाला.
2023-24 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मुख्यमंत्री मांडच्यो. Sir, on the recommendation of the Governor, I present the supplementary demand for grants for the year 2023-24 first batch. येस आतां हांव 2023-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच भासाभास आनी मतदाना खातीर घेवया. आतां मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची उलयची. Sir, I request to move to leave to introduce the bill number 24 of 23, the Goa appropriation number 4, bill 2023. ना तुमी उलोवची म्हणटात मग उलयात तुमी हाजेर कितें तुमी उलोवपाचें आसा काय म्हणटा. Considerationचेर उलयतलो. येस आं ना considerationचेर उलयतलो. आतां हांव 2023-24 वर्साच्यो अनुदान I want to पुरवणी lay this. Sir, I request to introduce the bill. एक मिनिट Yes, येस right. आतां हांव 2023-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालतां. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, Hoy. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Introduce Sale. Now it is in for consideration. प्रश्न असो आसा सभागृहांत सादर केल्ले 2023-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर जालो. That is all. Sir, I request to move that bill number 24 of. एक मिनट जेंका मान्य आसता ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. येस Consideration. हांव फुडें वता. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. 2023-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो मंजूर जाल्यो. हय येस आतां बील इंट्रोड्यूस करता. येस गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 4 2023. आतां मुख्यमंत्र्यान गोवा विनियोग विधेयक बील सभागृहांत सादर करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 24 of 23, the Goa appropriation number 4, bill 2023, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हांव सांगता बिल पयलीं. न्ही Bill सांगता. Sir, there is a supplementary introduction of, especially sir, there are the additional receipt of anticipated to extent of 750 crores. The breakup of this receipt is in GST receipt. It is actually the 268 additional receipt we are getting. Speaker sir, sale of power, which is additionally 310 crores of rupees. Additionally, special assistance to the CSS 138 crores and excise, which is then 34 crores. It is approximately 750 crores we are received is there. So that actual आमी एकला तो 750 crores expenditure मेळ्ळा. Speaker sir, majority of the supplementary demand has been allocated for the power purchase is 300 crores. Infrastructure works, underground cabling across the all constituencies, agriculture bund and rest all department is 253 crores. Speaker sir, for national games we have given additionally 100 crores. Purple Fest 10 crores. Centrally sponsored scheme for across the all department 38.71 crores. As there are the more receipt anticipated, there will be the no increase in the fiscal deficit due to these supplementaries. स्पीकर सर हे सप्लिमेंटरी डिमांड जेन्ना हे बील जेन्ना काडटा तेन्ना म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान हांवें सकाळीं सांगिल्लें ते वेदांताचो इशू तो ताका डायरेक्ट इम्प्लिकेशन आहा. स्पीकर सर ताजें अर्निंग तुमचें वाडूंक जाता आनी अर्निंग जालें जाल्यार स्टेट वील अर्न. वाय स्टेट वील अर्न कित्याक एक वस्त जी बूक केल्या ती वस्त तो विकता आनी ताजेर तो पयशे करता पूण स्टेट कांय करना. स्टेट ओगीच घेवना. सो वी शूड अदरवायज कॅन्सल हीज ब्लॉक्स and allot it separately in which your figures will change drastically. Na zalar speaker sir, in this budget the rich are getting richer and the poor are getting poorer. कांयच तूं टोमॅटो प्रायस रायज ताजेर तुमी कांय पयशे दिना. तुमी फेस्टिवलांचेर पयशे दिल्या. प्रायस रायज मिटिगेशन म्हणटा कितें आहा स्पीकर सर. सेकंडली स्पीकर सर इकॉनॉमीक इम्पॅक्ट इकॉनॉमी कशीच इम्प्रूव जायना हातून. ही जी फिगरां तूं दिता तातूंत इकॉनॉमी कशीच जायना. मायनींग रिस्टार्टिंगाचेर कांयच स्टोरी ना. स्पीकर सर म्हाका दिसता कन्वेंशन सेंटर IDC तुवें इलेक्ट्रॉनीक सिटी ग्रोथ रेट इन एग्रीकल्चर पॉलिसी तुमी डिक्लेअर करता ताकतिकेन 16 ऑगस्टाक लास्ट दीस दिल्लो आहा. म्हाका दिसता स्पीकर सर आमी बुलडोजर पॉलिटिक्स चालू केलां. सगळें बुलडोज करता कित्याक नंबर चड आहा आनी कांय ना स्पीकर सर. आनी तांचो परफॉर्मन्स कांय ना. नंबर आसून पसून तुमी फेल जाल्ले आहा.
फोराचे 619.13 लॅक्स हे दाखयलो स्पीकर सर म्हाका दिसता हे पयशे अजून पसून यूज देखून जाले नाही जातले हे सारखे तुम्ही अजून केले ना हितून तूं ग्रांट्स दिवपाची गरज जाल्ली म्युझियमा पयशे दाखयलो आहे पावलिना म्युझियम म्हूण आमी सांगताय वारका तांकां पयशे दिय म्हूण ते पयशेय तुम्ही अजून तांकां दिले नाही एनवायरमेंटाचेर 500.01 दाखयलो आहे स्पीकर सर रिव्हर्सल अजून मेळा स्पीकर सर आय थिंक वी नीड टू मेक शुअर दॅट द रिव्हर्सल शुड हॅव बीन डन appropriationचेर उलय appropriationचेर उलय तूं डिमांडाचेर उलयता येस प्रश्न असो आसा एक मिनिट टाइम जाला एक मिनिट स्पीकर सर PWD आणि पंचायत PWD 1255.30 करोड सेव्हिंग जाल्ली जे CAG रिपोर्टाचेर आसा आणि आता सद्याक सप्लिमेंटरी मागला 56.40 करोड येस स्पीकर सर आणि तसोच पंचायतीसान 117.94 करोड हो सेव्हिंग जाल्लो आणि 41.5 करोड हो आता सद्याक सप्लिमेंटरी डेव्हलपमेंट बॉक्स येस स्पीकर सर एक स्पीकर सर म्हटल्यार जी सेव्हिंग जाली ती मूव करपाक जाल्ली स्पीकर सर आता स्पीकर सर हांव इतकेंच सांगता जर चड पयशे अजूनय आयले न्ही जाल्यार सेकंड सप्लिमेंटरीक परत एकदा जेंकां दिवपाक जाय पळय न्ही ते पयशे दितात स्पीकर सर सप्लिमेंटरी आता बेश्टीच घेता कशें जाल्या 1000 कोटी धरला स्पीकर सर काय करतात ना जर आमकां अजूनय म्हणजे हांव लिगली पळयता जर कितें आहा तें इन्फ्लेटेड बजेट दाखयता सिता फुडें मीठ खावया नाका हे व्हेरी इम्पॉर्टंट पयलीं कितें जाता तें ताज्या उपरांत आमी पळयता हे दोन डिपार्टमेंटांनी स्पीकर सर ऑलरेडी सेव्हिंग आसा आमकां एक्सपेक्टेड 1000 कोटी रुपया स्पीकर सर जे ड्यू दिवपा आहे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट सोशल वेलफेअराचे क्लियर मिनिस्टरान सांगले तुका ह्या म्हयन्यापासून अपडेट आसा हे कोविड आहे 21 करोड ते दिता मरे ते दिता सगळे दी माचे स्पीकर सर परत तो तेच सांगता ते दिता म्हणून पयर स्पीकर प्रॉमिस सर केला 1200 करोड समज सेव्हिंग आसा स्पीकर सर आणि तितून स्पीकर सर स्पीकर सर जालो 3 मिनिटां प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात आतां मुख्यमंत्री विधेयक मांडचें Sir, I request to move that Bill number 24 of 2023, the Goa Appropriation number 4 Bill 2023 be passed. गोवा विनियोग विधेयक 4/2023 सभागृहात मांडला माननीय मुख्यमंत्री विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Consideration. येस प्रश्न टू कन्सिडर आता नाव पासिंगाक मांडटलो आता मांडटलो कन्सिडरेशन येस आता पासिंग येस प्रश्न एक फुडें हांव सारको आसा प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें येस ओ फुडें प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2, 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that Bill number 24-23, the Goa Appropriation Bill number 4, 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें गोवा विनियोग विधेयक क्रमांक 4/2023 मान्य जालां फुडें द गोवा सॅलरी अलावन्सेस अँड पेन्शन ऑफ मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली अमेंडमेंट बिल 2023 कायदा मंत्री श्री गोवा सॅलरी अँड अलावन्सेस पेन्शन मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली अमेंडमेंट बिल 2023 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो लॉ मिनिस्टर Sir, I request to move the leave to introduce Bill number 43 of 2023, the Goa Salary Allowance and Pension of Members of the Legislative Assembly Bill, Amendment Bill 2023. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात Speaker, sir, I आता मंत्री request विधेयक मांडचें Speaker, sir, I request to introduce the bill. आसा एक मांड Introduce करता The Goa Salary Allowances and Pension of the Member of the Assembly Amendment Bill 2023 सभागृहात मांडला मंत्र्यान विधेयक मांडपाचो प्रस्ताव मांडचो Speaker, sir, I request to move the bill number 43 for consideration. Yes. Speaker, sir,
म्हाका दिसता कसलेंय तरी बील हाडटो जाल्यार अमेंडमेंट हाडटो इट हॅज टू बी 36 hours प्रायर आमकां काल वेंजके अमेंडमेंट रे ते 141 स्पीकर सर तुका ते अमेंडमेंट आमकां न्ही गव्हर्नमेंटाक न्ही सरकाराक काय जायना. ना काल कितें जालें काल म्हाका दिसता एक कडेन ताज्या गेले आमी वेंजके बड्डे गेले वेंजके बड्डेया गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें स्पीकर सर कितें कळ्ळें म्हाका दिसता कितें कळ्ळें सांग मरे कितें कळ्ळें सांग मरे न्ही आतां बील येयलें तें म्हणटा तुका बील येयलें तें मातशें हावजान आहलो तर तूं ना ना मातशें राव स्पीकर सर आज आख्या गोंयची जनता आमी चोयता म्हाका कांय खबर ना आमगे हितून एक देवान बायबल आहा तुका तरी समज दोळ तरी वायट हितूंक जाता जाल्यार दोळ काड आत त्रास कोता जाल्यार आत कातर पांय तरी त्रास कोता पांय कातर आमी म्हणलो आज लोक म्हाका सांग आमी 40 जाणांक घरां धाडटले 28,000 crore समज तरी आमचेर लोकांच्या जनतेचेर समज रीण आहा गोंयच्या 1,80,000 पर हेड आमकां तुमी कितें हाडय आमकां आतां इतली म्हाका सदां इतली हें आनी कोणा तें 300 लिटर पुरो जाता पेट्रोल पुरो जाता सगळें आहा तें बरें आहा कोणाक गाडी जाल्यार गाडी घेवन दिया जनतेगे पयशे तुमी कितें आमदारांक थंय घालपा नाका गरज ना कोणा जाय पयशे आमकां नाका पेट्रोल कोणा जाय कोण त्रास कोडा सेपरेट गाडयेर आनी 200 लिटर हाडून दिया 300 लिटर सुबेज तूं काणकोणसान येवपाक पावना 300 लिटरू तूं गोळे मायज आसो स्पीकर म्हूण आमकां जाल्यार केपेसोन पावता स्पीकर जर म्हाका दिसता की हें जें वाडयलां लोक चोयता आमकां पंचा सरपंचा तूं वाडय म्हळ्यार वाडयनाय आमदारांक वाडयताय कित्याक लागून वाडयताय आमकां नाका स्पीकर सर हांव ते पेट्रोलाचेर मातशें सांगता तेका जर घेवपाचें ना कोणाक घेवपाचें इट इज अ मॅक्झिमम तुवें घेवपाक नाका जाल्यार बूक सरेंडर करूं जाता स्पीकर सर तेका सरेंडर करूं नो प्रॉब्लम खूब जाण स्पीकर सर हांव उलयता तुवें सांगलें म्हणून सांगता स्पीकर सर आतां हो अलावन्स बील जो हाडला हांव फक्त तेजे नजरेक काडटा कितें तो न्यू मेंबर म्हूण सांगता कितलेच टर्म जाले स्पीकर सर एवरी तूं जर एवरेज काडपाक गेले स्पीकर सर हे अलावन्स जे आसा सर स्पीकर सर फाटले टर्माक तेजे फाटल्या टर्माक फक्त 5 आमदारान घेतले स्पीकर सर फॉर हावजींग रेंट गाडयेचे 25 आमदारान घेतले स्पीकर सर सो इट इज जस्ट फॉर तुका कोणे हाडूंक ना तुका घेनाका म्हण तू घेनाका बुकूच घेनाका डज नॉट मीन म्हाका नाका म्हूण सगळ्यान तुवें म्हटलें न्ही स्पीकर पुरो म्हूण सांगलें स्पीकर सर लोकांचे सोशल स्पीकर सर हांव उलयता आय एम नॉट फीट दुसरे स्पीकर सर खंयचे तरी कोणे तरी बातम्यो हाडले पेपराचेर स्पीकर सर एका फ्री न्ही स्पीकर सर तेका इंट्रस्ट आहा MLA पेज विथ इंट्रस्ट हावजींग लोन घेता इंट्रस्ट पे करता कार लोन घेता इंट्रस्ट पे करता स्पीकर सर आता तो कोणे सांगला खबर ना इंट्रस्ट पे करना म्हणून म्हाका खबर ना स्पीकर सर स्पीकर सर उलयता स्पीकर सर यू हॅव स्पोकन ऑन 300 इफ यू डोंट वांट टू टेक यू सरेंडर नोबडी स्टॉपिंग हिम फ्रॉम सरेंडरिंग स्पीकर सर लेट हिम सरेंडर एवरीथिंग देयर इज नो प्रॉब्लम सी आतां हांव म्हजेर उलोवपाक गेल्यार खूब उलयतलो स्पीकर सर तशें ना स्पीकर सर इट इज अ पर्क विच इज गिवन इट इज फॉर हिम डजंट वांट टू टेक नोबडी स्टॉप्स यू फ्रॉम टेकिंग इट My point is, why want to give extra perks to our MLAs? Give that money, give it to the social बरे cause दी लोकांचे पेंडिंग आहे लाडली लक्ष्मी ते पयशे तिंगाले दिया न्हू सर बील मूव केला सगळे घेवपाक जाय अशें ना दुसरी पॉयंट ऑफ ऑर्डर आज बसून हांवें मेडिकल बिल्स केन्नाच घेवना म्हणजे मोठें ऑपरेशन जालें पूण घेवना आज बसून हांवें हावजींग लोनूय घेवना सो हे प्रत्येकान समजुपाचें हांगा सगळेच आमदार सगळे श्रीमंत आसा अशें ना तांकांय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे प्रॉब्लेम्स आसता बाकीचे प्रॉब्लेम्स आसता आनी त्या खातीर हे सगळें केल्लें आसा व्हेरी गुड Yes, my name is there. Speaker sir, I heard what my friend Mr. Elton DeCosta said. And I'm surprised to hear what he said. Because if I'm not mistaken, 3-4 days ago, you, the Honorable Speaker, called a meeting of representatives, leaders of each and every party in this House, which included Leader of Opposition, Mr. Vijay Sardesai, Mr. Venzi Viegas, Honorable Chief Minister, Law Minister or Legislature Minister, Mr. Digambar Kamath, Deputy Speaker, and myself. Yes. And this proposal was put forth by you. This proposal was discussed amongst all of us.
And in one voice, we all agreed to the proposal. Nobody expressed a word of dissent. Nobody sir. expressed Speaker anything sir. like that. That is Speaker why sir. I am surprised that within Congress party, within the... I am on my feet. I am on my feet. Please don't disturb me. Yes. I am on my feet. I am surprised that there is no unity in the Congress party. Because Speaker, sir, the leader he of cannot make opposition, such the statements. leader of Speaker, the sir, party no. in the House I also object. agreed Speaker, sir, to everything that Speaker, sir, has come here. whatever was discussed in the foyer, it is our right to discuss here. As per Rule 141, this bill had to be brought 3 days ago. Why is it introduced now? As per the bill, you have to bring it 3 days before. Under what pretext have you brought it now? If it was introduced 3 days ago. विरोधी पक्षनेते विरोधी पक्षनेते विरोधी पक्षनेते Point of order, Speaker, sir. Yuri Alemão, Mr. Yuri Alemão, Congress party. He cannot विरोधी पक्षनेते Yuri Alemão, because he's gone out of the Congress party. विरोधी पक्षनेते Mr. Yuri Alemão, Sir, point of order. Sir, they were in the House. Speaker, sir, point of order. Don't play to the gallery. विरोधी पक्षनेते Don't play to the Mr. gallery. Yuri Alemão या विषयाच्या I made संदर्भात this statement संदर्भात before. Don't play to the gallery. You all agree for जागार बसा everything. जागार बसा तुम्ही जागार उठून बसा Speaker, sir, Speaker has a power. Speaker has a power to Under relax. Rule 3893. Speaker has a power to relax. विरोधी पक्षनेते युरी आलेमाव जागार उठून Speaker has बसा a power to relax. येस Speaker has a power Benji to Vegas, relax. Vijay Sardesai, Benji Vegas, Elton DiCosta, बसून घ्या. As a LOP, I do agree it was discussed in the foyer. But as a member, I don't have a right. He cannot always tell me, no, I felt it that I shouldn't take that in. I am putting my point. What is the point? Why he has to say that? I felt it, I don't want it. It is not, people are starving here. Lokas, saman na kaya na antu Speaker sir, always आमच्या अलेक्स बाबान जे सांगला पळय न्ही, ऑलवेज द लीडर ऑफ ऑल द पार्टीज वी आर टेकिंग इन टू द कन्सिडरेशन बिफोर टेकिंग द एनी डिसिजन्स. मग ते जाल्यार तेच सांगला त्यांनी. हा पूण आपण ते आपल्यागे पावरा प्रमाणे ते चेंज करून आपण हे सांगो ना तुवें फॉयरा स्पीकर सर आनी हे नामून सिनियर मेंबरानूय सांगो ना म्हणजे तांकांय रूल खबर ना स्पीकर सर. आमकां न्यू आनी ओल्ड आनी ते म्हणपा कळटा इतली सिनियर आसून तुका खबर आसना कित्याक सांगो ना आमकां की 141 प्रमाणे 36 आवर्स जायी पूण आपण ते ओव्हरराईड करून हे बिल इंट्रोड्यूस करतो. वाय डिडंट यू ऑल टेल अस स्पीकर सर दिस हे सांगपा जाय न्हू स्पीकर सर. स्पीकर सर एकूच मिनिट हांव मागता ताका आमचे कलिगाक मागता स्पीकर सर हांव मातशे कलिगाक सांगूं सोदता when it comes it is deemed speaker has the powers in the rule book. He does not have to tell. It is deemed, Speaker, sir. When you bring it means you have given relaxation. He should understand what it is. स्पीकर सर, फक्त हांव एकूच म्हणजे हाजेर मुद्दामून मेन्शन करता की आत्तां जे आमचे लेजिस्लेचर मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल हांच्यांनी जे बिल मांडलें आनी हातूंत त्यांनी काही खंयसरूच आमदारांचो पगार वाडोवंक ना. फक्त 3 गजालींचेर वाडयल्या. एक, पेट्रोल कोटा 300 वयल्यान 500चेर व्हेलो. दुसरी गजाल मेडिकल बिल तुमकां खबर आसा. इट इज ते अनलिमिटेड बिल हाज्याय पयलीं क्लियर करता. फक्त तुमची पावर 3 लाखा वयल्यान 5 लाखाचेर येयल्या कारण ती परत फायल सगळ्यांक वचूंक जायना म्हणून एकाच खातीर कमिटीक वता. फक्त दुसरी गजाल वाडयला कितें तर गाडयेची लिमीट वाडयला बट ते लोन इंट्रेस्ट विथ इंट्रेस्ट हांगासर खंयसरूच ते फुकट दिवंक ना स्पीकर सर. आतां 15 लाखांक गाडी मेळना आनी तेय बी सांगता फाटले फावटी आमदार आशिल्ले तितूंतल्या 50% आमदारांनी ते लोन घेवकूच ना. 50% 5 जाणांनी घेतला स्पीकर सर. ओके. तिसरी गजाल स्पीकर सर आमी हावजींग घर एक मिनिट लेट मी स्पीक स्पीकर सर. तिसरे घराक लोन 30 लाख मेळटाले लोन ते इवन दो एक टायम सुद्दां आमदार उरलो जाल्यार तेजे लोन ताका परत फारीक करचेच पडटा स्पीकर सर. विथ इंट्रेस्ट हे लोन फारीक करता. ते फक्त 30 लाखाचे लोन असले ते आता 45 लॅक्स केला. हाज्या भायर खंयसरूच म्हणजे जशें कितें दाखयता आमी जनतेचे कैवारी म्हणून हांगासर आपडटा आनी थंय आपडटा हे स्पीकर सर नाका जाल्लें. आनी विथ कन्सेंट इट इज ऑलवेज प्रॅक्टीस स्पीकर सर. हांवूय स्पीकर आशिल्लो. इट इज ऑलवेज प्रॅक्टीस. हे 10 वर्सां पयलीं इन द इयर 2013 ऑनरेबल एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकर आशिल्ले त्या वेळार केल्लें. 10 वर्साच्या उपरांत स्पीकर सर 2013 उपरांत 23 आयज 10 वर्सांनी रिवायज जाता.
300 पेट्रोल जेन्ना लागतालें स्पीकर सर तुमच्या स्वताच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत तुमकां खबर आहा भोंवपा खातीर कितलें लागता आनी बाब आमचे MGPचे लिडर सुदीन ढवळीकर हांच्यांनी रायटली पॉयंट आउट केला कारण जेका गरज आसा फाल्यां सकाळी तोच आमदार ते घेता मेडिकल बील आसतले हावजींग लोन आसतले कार लोन आसतले जेका गरज ना ते घेयना म्हणजे मोर दॅन 60% जे आसा पळय हे घेयना हांगासर फक्त शो करप लोकांक दाखोवपा खातीर म्हणजे आमीच करप घेवं नाका स्पीकर सर आमी कोणी घे म्हटला अजून तेणी घेवंक ना बाकीचे फक्त एकदाच घेतल्या फक्त स्पीकर सर स्पीकर सर कितें जाता सरकाराचें चुकता कशें पळय हे बिलान बरें पार्ट एक कितें आहा की तुमी आमकां स्टाफ एक्स्ट्रा दिता तो स्टाफ कोणा खातीर लोकां खातीर स्टाफ आमकां घरा घेवन न्हिदपाक न्ही तो स्टाफ लोकांची कामां करपाक आसता सो टू दॅट एक्सटेंट ते मुख्यमंत्री सांगूंकच विसरलो तो मेन पॉयंट 2 स्टाफ एक्स्ट्रा दिला आमी आमदारा खातीर 2 स्टाफ दिला आमी ना स्टाफ म्हणटा तो हांव कांय घेवपी न्ही स्पीकर सर हांवें कसलें ते लोन बीन घेवं ना केन्ना पूण हांव तुका एक सांगता स्पीकर सर की जंय हे एक ट्रस्ट डेफिसीट जाला बिटवीन द पीपल एंड द इलेक्टेड क्लास लोकांक दिसता हांगा बसल्या ते चोरपाक बसल्या म्हणून आनी लोकांक आमी कन्विन्स करूंक शकना की इन्फ्लेशन जाला आनी ताजे खातीर प्रायस रायज जाले आनी ताजे खातीर हें जाय पडटा म्हणून हे पर्रीकार कित्याक करूंक शकतालो कित्याक तो क्लियर आसलो की हे प्रायस रायज जाल्या आनी दॅट इज वाय दीस थिंग इज डन म्हणून हे जस्टिफाय करा म्हणून तुम्ही उलयतात जगणी तुम्ही पॉलिटिकल तुम्ही लोकसभा इलेक्शन लागीं पावला हे फोकस करून तुम्ही उलयतात यू एक्सप्लेन द बिल प्रॉपरली नो स्पीकर सर आमचे कलीग विजय बाबान सांगला एक जस्ट वन मिनिट जो कलीग उलयलो तें सारकें हांव 1994 MLA जाल्लो ह्या हावसाचो 800 रुपयाचो चेक आमकां मेळटालो म्हजे बरोबर कोण आसा जाल्यार याद करात 800 रुपयाचो चेक आमकां काडून दितालो म्हयनो जातकीर आनी ट्युरिस्ट हॉस्टेलाक एक रूम मेळटालो सेशन आसता तेन्ना 1 रुपया पर डे स्टाफ ना कोण ना आमी 4 आमदार आशिल्ले तेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे आमी 4 जाण रातचे थंय रावताले ट्युरिस्टां 4 जाण बसून आमी नोटींग करताले आमी क्वेशन काडटाले सगळें आमी करताले आनी म्हणून जसो टायम आयलो त्या प्रमाणे सगळें वाडत गेलें आनी वाडत गेलें हो तेन्ना हातूं आशिल्लो रुलिंगा आशिल्लो वाडत गेलें त्या प्रमाणे रिवायज केलें प्रत्येक खेपे जाता कितें की आमचें वाडवप पळय आसता रिव्यू करप तें खरें म्हटल्यार 5-5 वर्सांनी जावपा जाय आमचें तें 5 वर्सांनी जायना एकदम 10 वर्सांनी जाता आनी मागीर तें लोकांक दिसता की खूब वाडटा कितलें वाडलां काय म्हणून आतां तुमी सगळें ऑनलायन केलां स्पीकर सर ऑनलायन करतकीर तुका स्टाफ नाका कॉम्प्युटर बेस जाणा आशिल्लो स्टाफ नाका ऑनलायन फॉरवर्ड करपा अपलोड करपा डावनलोड करपा तुगेले सगळे क्वेश्चन्स आन्सरां तुमी सगळें आमकां कॉम्प्युटराचेर फीड करता आनी धाडटात यू एक्सपेक्ट MLA टू सीट विथ द लॅपटॉप एंड डावनलोड ऑल द आन्सर्स हांवें पयर त्या दिसा सजेस्ट केलें म्हणून म्हाका सामको फेसबुकाचेर आनी सोशल मिडियाचेर सामको धुयलो म्हाका अशें घालून आनी हें करून यू मस्ट हॅव गट्स जर ताक हाडपा वता जाल्यार आयदन लिपय नाका ताकाचें आयदन दाखय आपूण ताक हाडपा वता म्हणून लावप एक आनी सांगप एक आनी मागीर करप एक ज्या वेळाचेर मिटींग जाली लेजिस्लेचराच्या फॉयरांक स्पिकराच्या सगळें आशिल्लें एक्सप्लेन करून सांगलें CMान सांगलें काब्रालान सांगलें इट इज फॉर ऑल बेनिफीट कोणाक समज नाका तरी आसतना कोणाक घेवपा नाका घेनाका कोण हाडयता आमी 800 रुपया आनी विदाउट स्टाफ आमी दीस काडल्या ह्या हावसान ताजे खातीर इतलो हें करपाक कितें जाय माननीय मुखार्जी फुडें वचया जालें स्पीकर सर तू उलयता एक मिनिट उलय स्पीकर सर कितें प्रॉब्लेम कितें जाल्लो आसा आतां ते सांगता स्टाफ वाडयले म्हणून बट प्रॉब्लेम कितें जाला आतां गोंयभरान कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांक सारके पगार मेळना तांकां टायम टू टायम पगार मेळना शेतकारांक सारको मेळना सांगता कित्याक लागून प्रॉब्लेम जालो तो स्पीकर सर आतां तुमी म्हणटा हे पेट्रोल वाड करता जावं स्टाफ दिता बरें आसा पूण जे इश्यू कितें जाला आतां लोकांचे सेंटिमेंट्स कित्याक लागून हें जाल्लो तो म्हणजे मेन जे कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांक रेग्युलायज करिना आमी हो विशय मांडलेलो अशें खुबशे कितें कितें आसा आनी देपतान सरकार गेल्लो आसा हेका लागून व्हडलो इश्यू जाल्लो आसा आनी
स्पीकर सर, जसो हो आमचो MLA सांगता की 2 स्टाफ वाडयता तांकां हे जाय, स्टाफ वाडयता बरो आसा, बट बाकीचे जे इतले इश्यूज आसा आनी तांकां अजून पर्यंत तो आन्सर दिल्लो ना, म्हटल्यार तांकां तेंचे सोल्युशन दिल्लें ना, हेका लागून चड हे जाल्लो आसा. शेतकारांची कंपेन्सेशन टायमार पावना. सो अशें खुबशे कितें कितें आसा आनी हितून 19 करोड जो पॉइंट ऑफ ऑर्डर एक मिनिट. पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर हेका लागून चड पॉइंट ऑफ ऑर्डर हे हे बिलाचे संबंधान हे आसा सेंटिमेंट आसा लोकांचो तो हर्ट जाल्लो आसा. स्पीकर सर, हांवें क्लियर सांगलां, हांव स्वता आतां म्हाजेर उलयतां. हांव स्वता ह्या सरकाराचो मिनिस्टर, फाटल्या सरकारा मिनिस्टर. हांवें गाडी घेवना, हांवें पुलीस घेवना, हांवें खुबशे गोश्टी घेवना. हे न्ही की कोणाक घेवपाक नाका ते घेनाका स्पीकर सर. हांवें सांगलां की लास्ट 5 वर्सां गाडयेन फक्त एक 5 आमदारान घेतला स्पीकर सर. एवरी टर्माक 5 आमदारान गाडयेचे घेतला आनी फक्त 15 आमदारांनी घर घेतला स्पीकर सर. It is not necessary. The way they are debating, it looks as if there is something come on the big screen. हांव उलोवपाक शकनासलो स्पीकर सर. हांवें गाडी यूज करना, हांव डिझल घेयना गव्हर्मेंटाचे. कित्याक आमी उलोवपाक सोदता स्पीकर सर? हें म्हाका दिसता सर, इट इज whoever wants to take, it is for them to take. It is a privilege. He cannot tell and he cannot decide and he cannot compare something else, speaker sir. There is no question of comparison. Yeah, it is true. I don't understand, speaker sir. Does he understand? Taka training तुम्ही केला, हे ना आमदार आहे speaker sir. येस. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता, जेका विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 10, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 10, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Minister, I request to move the bill number 43 of 23, the Goa Salary Allowance and Pension Bill for passing. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा सॅलरी अलाउन्सेस अँड पेन्शन ऑफ मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली अमेंडमेंट बिल 2023 मान्य जाला. Speaker sir, Yes. actually हांव करनासलो. हांव ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस एक 3-4 असेंब्ली बाकीचे आसा पळय ते हांव टेबलार दवरूंक सोदतां. Yes, okay. Let our MLAs also see what other legislative assemblies give. We are the lowest, speaker sir. हांव दवरता टेबल ऑफ द हाऊस. He may see, speaker sir. Yes, फुडें I वता. don't want to bring it here, but since they were bringing, we'll place it on table of the house. फुडें वचा. दाखय. 2-3 सांग. Speaker sir, I will just tell. हांव फक्त सांगता स्पीकर सर, विथ युअर परमिशन. हांव एक आमचे दिल्ली असेंब्लीचे पास जालें न्ही रे आतां. जाले 5 जाले. पास जालें न्ही रे. पास जाले ताका लागून टेबल ऑफ द हाऊस दवरता कोणाक पळोवपा जाल्यार फुडें वचया, फुडें वचया, फुडें वचया, टेबलाचेर हांव दवरता. फुडें वचया. पास जालें बिल. दिल्ली 5 लाख. The Goa Ancient and Historical Records Acquisition and Preservation Bill 2023. मुख्यमंत्री विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 39 of 2023, the Goa Ancient and Historical Record Acquisition and Preservation Bill 2023 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका स्पीकर सर हांव बिलाचेर थोडेशें सांगता. मागीर न्ही. बिलाचे आतां तुले. अच्छा. ओके, फिनिश. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां उलयात तुमी. This bill is formulated to regulate the management, administration and preservation of historical records of Goa. The main aim and objective of this bill is to have the legislation to control over the historical record of the economic importance related to Goa. This legislation will empower the state government and through its department of the Goa Gazetteer and Historical Record to acquire the historical record of the economic importance from a various government department from India and abroad and also from the various institutions in Goa and outside the state.
Once these documents are identified and acquired, they need to be stored for further prosperity by advanced scientific methods for preservation and conservation. This act will facilitate both these aspects of the scientific preservation. In order to centralize all the historical records at one place and to facilitate the research scholars and academicians to explore the history of Goa, this bill may be considered for passing. येस आता विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात आं उलयता येस आं ओके रावले म्हणटा Honorable Speaker, there is one thing I don't know if you have seen, that Art and Antiquities Act, Central Government Act. Which one? Art and Antiquities and Art Treasure Act 1972, Central Act. There already antiquity is defined, where it shows that antiquity includes any manuscript, record or other document which was scientific, historical, literary or aesthetic value which has been in existence for not less than 75 years. It's there already. So there is already a law how to acquire, how they can protect it, how they can notify it, how they can protect, even if they don't acquire, they can notify an antiquity and even keep it in a private home, prevent it from being sold, prevent it from being exported, so that it can be conserved. And then for its acquisition. Viresh Borkar. Wait, I'll just point out this. Now section 2D, doing aldato, historical records, has virtually the same thing, loose manuscript, file or bound volume of erstwhile Portuguese era or post-liberation having historical. So virtually this becomes on the same lines as an antiquity in this act. So I would ask you to just have it examined by the law department. Then you look at the other part of it, section 3(2)D. Yes. 3(2)D. No, I want you to see this so you can understand what I'm saying. 3(2)D. To acquire digital copies of ancient and historical related Goa available in various institutions and abroad, and the supervision, management and control ancient records. Now that means you can also identify historical records, but you may not acquire it. Where you can acquire section 10, please look at section 10. Receipt of records from private sources. Department of Goa Gazetteer and Historian may acquire any ancient and historical record from any person by way of gift, purchase or otherwise. This otherwise is not specified. How you would acquire it. You're required to specify that how, because if it's by a... And the other part is, look at 11. Access to ancient and historical records. All unclassified ancient and historical records transferred to the department and it may be subject to exception, restriction may be prescribed, may be available to any bona fide research scholar. So this shows you have to have it in your possession for the purpose of giving it. What would happen in respect of private holdings of these? Because antiquity can be in private or in government. Speaker sir, दोन गजाली पयलीं सांगता. Goa, other than those declared by or under any law made by the Parliament to be the national importance and for the matters connected to therewith or the incident thereto. पहिल्याच पेजीचेर 5 आणि दुसरे जे तुम्ही बाकीचे जे सगळे सांगला पळय न्ही, we will make them in rules. So we will consider I'll just explain for our benefit. This first part is not statutory part. This is your intention, why you're bringing statement, object, reason. This is your statement, why you're bringing it. Main objective. But it is not said anywhere in the act other than those in this. You'll have to incorporate Main that. objectives of the bill. The objective is different from statute. Statute interpretation doesn't require to look at that. You look only at the statute. It is main intention of the bill is that. Your section 3 it is. Section 3. तुम्ही जे म्हणता पळय न्ही, it is a central bill is there. Besides that central bill, we require the state because of So this. if you want to say it is other than those declared, you have to include these words in section 3. That's the only thing. In 3 it is done, no? In section 3, achena. Power of the government to coordinate, regulate and supervise operational service. Hoy. Look at section It is 1, the state subsection government. 1. Look at subsection. You never look at a title of a section. You look, the government shall have the power Government to shall coordinate, have power regulate, to so and coordinate so. and regulate the supervisory operations and. Other than is not there. These words are not there. Just include it so that you are safe. No, Speaker sir, correct sir. It is applicable across the board. Please look at it. Interpretation is never on the title of a section. And supervise the operation in connection with that. Yes. Other than should be there. You have stated it here. You have started in the title of it, but you have not put it in the wordings of the section.
Just incorporate it, nothing else will be. ना स्पीकर सर, ॲक्च्युअली इट इज करेक्ट असं बाकीचे उरलेल्या मी रुल्सान घालू शकता. Put that in the this thing. Rules is procedure. You can't bring into rules to override the act. Act is mentioned clearly. इट इज पॉवर ऑफ द गव्हर्नमेंट टू कोऑर्डिनेट विथ द रेग्युलेट अँड सुपरवाइज. इथं क्लिअर जाता ते Other than, where is this word? Other than ऑपरेशन्स those declared under law made by Parliament. Where are these words here? विथ द It's a ॲडमिनिस्ट्रेशन. slip of the drafting. I can make out. It's a slip of drafting. They should incorporate it. They should admit it, frankly, not put you all in problem like this. If it is required, then we'll include. Please, it should be, If because it is an, otherwise you'll be in conflict with the central law. it is true. तुम्ही जे सांगता पहिले, if it is required, then we'll add that. It's a poor drafting by the law Again add department. I karta. think it should have been looked at. Again add करता. ते काल एक बिल हाडलेलें स्पेसिफीक तुजें कितें हय, add specifically कितें करपाक काल एक बिल हाडलेलें तें आनी हें ऑलमोस्ट सिमिलर आसा 38 आनी हें 39 थोडे मायनर चेंजीस केल्ल्यो आसा आनी ठीक आहे सर, एकूच जे मिनिट. सेंटराचे एक पहिली सांगता तुका. Center bill काल as a जे public- बिल हाडलेले, it is a public record bill which is passed yesterday, will be the lay down the protocol and how to maintain the records. ताज्या खातीर मेंटेन रिकॉर्ड कशें करपाचे ताज्या खातीर बिल आशिल्लें. आनी हे जे आसा पळय न्हू, हे बाकीच्या स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन, सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन बिसा आउट ऑफ द कंट्री म्हणजे आमकां जे रिकॉर्ड हाडपाक जाय म्हणटा न्ही ताज्या खातीर हे बिल आसा. स्पीकर सर तितून मायनर चेंजीस केल्यात त्यात कालच्याच बिलान समज सगळ्यो चेंजीस केल्ल्यो नाल्यार त्याच बिलांच्यान जाताले ते स्पीकर सर कित्याक ऑलमोस्ट सिमिलर आसा. हांवें दोनूय बिलां वाचल्या, दोनूय सिमिलर आसा ऑलमोस्ट. आनी जो पब्लीक रिकॉर्ड्स जो सेंटराचो बिल आसा 1993 होय ऑलमोस्ट सिमिलर आसा. तितून फक्त गोवा म्हणून चेंजीस केल्ले आसा. स्पीकर सर ही दोनूय बिलां हांव दितां. दुसरें म्हणजे स्पीकर सर जे तितून इन्क्लूड करपाक जाय आसले, आतां खुबशे इन्क्लूड जावपाक जाय आसले म्हटल्यार पुर्चुगीज टायमाचेच न्हू स्पीकर सर, तेजे पयलू जे आमचे आर्कायव्ज आसा ते संस्कृतान आसा, पर्शियन आसा, अराबीक लँग्वेजीन आसा स्पीकर सर. सो हे पयलूचे पासून आमकां आर्कायव्ज तितून इन्क्लूड जावपाक जाय ते जावना स्पीकर सर. तशेंच हांगा जे हो कायदो जेन्ना हाडटा तेन्ना एक्सपर्टांक घेवपाक जाल्ले. फॉर एग्जाम्पल आमचो डॉक्टर शेखर कामत जावं डॉक्टर सिसील पिंटो ह्या सब्जेक्टान आर्कायव्जाचे भितर एक्सपर्ट आसा स्पीकर सर. हांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें आनी त्यांच्या भितर तेंच्या वांगडा सजेशन्स घेवपाक जाय आसले स्पीकर सर. ते खूब जावना स्पीकर सर. हितून स्पीकर सर थोडे जे सब्जेक्ट आसा हांव तुमकां वाचून दाखयता. आर्कायवल सायन्स, एपिग्राफी, पोलोग्राफी, एशियंट स्क्रिप्ट्स, मेन्युस्क्रिप्ट्स एक्सेट्रा जे हे सगळे जे सब्जेक्ट आसा स्पीकर सर, हे सब्जेक्ट सारके इम्पॉर्टंट आसा आनी ह्या सब्जेक्टांचेर समज हें करता नाल्यार ते खोलायेन स्टडी जावपाक जाल्ली. तशेंच स्पीकर सर हांव विचारपाक सोदता ते म्हणजे नॅशनल आर्कायव्ज आसा न्यू दिल्ली आसा तेंचे कडल्यान सजेशन्स घेवपाक जाय आसले, तांकां धाडपाक जाय आसलें, तेंचे कडल्यान इनपुट्स घेवपाक जाय आसले. तशेंच गायडलायन्स युनेस्कोची स्पीकर सर, ही युनेस्कोची गायडलायन्स आसा स्पीकर सर, हेजेर क्लियर कट बरयल्ले आसा. हितून सारके मेन्शन केल्ले आसा जे प्रिजर्वेशन एंड कन्जर्वेशन पॉलिसीज इन द आर्कायव्ज हे युनेस्कोची गायडलायन्स फॉलो अप करपाक जाय. स्पीकर सर म्हाका दिसता हे जे कायदो हो बिल जे आसा ते सिलेक्ट कमिटीन घालपाक जाय कित्याक हितून खुबश्यो चेंजीस जावपाक जाय स्पीकर सर. आनी मान्य मुख्यमंत्री उलयात तुमी सांगा. स्पीकर सर, ताका हांवें पयलींच क्लियर केलां. काल जे बिल हाडलां आमी तें मेंटेन द रिकॉर्ड करपा खातीर आनी त्या मेंटेन रिकॉर्ड करपा खातीर तेकाय बाकीचे रुल्स रेग्युलेशन्स आसा. आनी हे जे आसा पळय न्ही क्लियर कट आमचे रिकॉर्ड्स जे अदर स्टेटीत आसा, फॉर एग्जाम्पल महाराष्ट्रात आसा तुमकां खबर आहा, फॉर एग्जाम्पल काही कर्नाटकान आसा, काही रिकॉर्ड्स जे आसा हे पोर्तुगालाक आसा, थंयच्यान जे हाडपाक जाय. काही गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन विजय ऑपरेशन्स हाजे रिकॉर्ड्स जे 1961 डिसेंबर 1961 हाजे आमच्या कडेन कांयच रिकॉर्ड ना. विजय ऑपरेशनाचे रिकॉर्ड्स जे आसा हे आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान हाडपाक जाय. ते हाडटलो जर आसत तो जे म्हणटा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे बिल दॅट इज सेपरेट. दीस इज एन स्टेट सब्जेक्ट स्पेसिफिकली. त्या खातीर तेणी जे म्हणजे बाकीचे सगळे जे सांगले पळय न्ही म्हणजे कशें ती दोनूय बिलां एकूच आसात, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे बिल आसा, नो डावट तो वाचता, बरी गजाल. हांव म्हणटा वाचपाक जाय, तो स्टडी करता, हांव मानता. तो खूब अभ्यासूय करता. दोन्ही बिलां वाचप, सेंट्रलाचे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाचे बिल काडून वाचप एकदम बरी गजाल आसा. पण हांव फक्त कळपा खातीर सांगता म्हणजे म्हाज्या डिपार्टमेंटान वेवस्थीत तेचो स्टडी केला आनी म्हाज्या डिपार्टमेंटान हे जे बिल घातलां ते वेवस्थीत रित्या फॉर द इन फ्युचर फॉर फुडें जे स्टुडंट्स जे आमचे सब्जेक्ट शिकता
हिस्ट्री आसतले बाकीचे जे सब्जेक्ट शिकतात PhD ह्या सब्जेक्टान करतात तांच्या खातीर आज रिकॉर्ड अवेलेबल ना युनिवर्सिटीन ना आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान ना आनी तेकाच लागून आमी गॅजेटर डिपार्टमेंट विथ द हिस्ट्री किपींग हो जो डिपार्टमेंट जो आमी क्रिएट केला तो ताज्याच खातीर केला इन फ्युचर म्हणजे 60 वर्सां जाली जरी आमी हे मेंटेन करपाक शकले ना जाल्यार इन फ्युचर अशा पद्दतीच्या PhD करपी स्टुडंट्सां खातीर हो हिस्टॉरिकल रिकॉर्ड्स आमच्या कडेन अवेलेबल आसपाक जाय म्हणून हे बील आमी हाडला म्हाका दिसता तेका प्रत्येक दिसाक अशा सिलेक्ट कमिटीक धाडच्या पेक्षा तरी आपलें मत सांगलें म्हाका दिसता तरी सपोर्ट करचो स्पीकर सर माझेच मतूच सांगता जे आर्कायव्जान आतां पुर्चुगीज टायमाचो तेरान आमचो जे आमी पळयता कितलेशे जाण रूल करून गेले गोंयान सो सगल्यांचे म्हटल्यार अरेबिक्स आसा जावं पर्शियन आसा संस्कृताचे आसा कन्नडा आसा हे सगळे तितून इन्क्लूड जावपाक जाल्ले स्पीकर सर मात ते इन्क्लूड जाल्ले ना ते इन्क्लूड जातले स्पीकर सर सांगला की हेजे सगळे म्हाका दिसता दोतोर बऱ्यापैकी सांगूंक शकतलो हे सगळे इन्क्लूड करपाक म्हणजे पास्ट रिकॉर्ड सगळे घेवपा खातीर तर हे बील आसा आमी तूं जें म्हणटा पळय न्ही म्हणजे सिन्स फ्रॉम द इन्स्क्रिप्शन टू टील डेट म्हणजे कदम काळ आसतले मौर्य आसतले हे सगळे हांचे सगळे आमकां खंय तरी एखाद्या रिकॉर्डाचेर जर ते येवपाक जाय आसत जाल्यार ह्या बिलाची खरी गरज आसा स्पीकर सर हे बील समज स्पीकर सर हाडले जाल्यार खुबश्यो ज्यो चेंजीस जावपाक जाय त्यो जावंक ना आनी जे हे घेवपाक जाल्ले प्रिजर्वेशनाचे ते जाल्ले ना हिस्टॉरीक आनी एशियंट स्पीकर सर हिस्टॉरीक आनी एशियंट म्हणटा आमी जेन्ना एशियंट म्हणटा तेन्ना सगळे कवर जावपाक जाय फक्त पुर्चुगीज एरा पुरती उरपाक जायना हो मेन उद्देश आसा आनी ताका लागून सांगता स्पीकर सर की हे सिलेक्ट कमिटीन वचपाक जाय म्हणून कित्याक स्पीकर सर ते फाटले कितें आसा ते कांयच मेळची ना मागीर आमी मुद्दम हे टेबल करता स्पीकर सर ही गायडलायन्स आसा युनेस्कोची गायडलायन्स आसा ती स्पीकर सर टेबल करता हेजेर सारखे क्लियर कट मेन्शन केल्ले आसा ह्युमनूय पळोवचे हे गायडलायन्सान कितें आसा ते कित्याक प्रमाणे स्पीकर सर इन फ्युचर तेका जर दिसता कितें आसत जाल्यार तेणी मागीर इन फ्युचर तेका अमेंडमेंट सजेस्ट स्पीकर सर माझी गायडलायन्स पळोवची ते गायडलायन्सीन गेले तांकां कळटलें स्पीकर सर कितली हे आसा खोलायेन दिल्लें आसा ते कित्याक जे आमचे दायज आमी म्हणटा पयलुचे जे आमकां राखून दवरपाक जाय सो हे जे सर सगळे दायज आमकां राखून दवरपाक जाय तितून कांयच दुबाव ना आमी बी तेज्याच खातीर काम करता आमचो स्पेशल गॅजेटर डिपार्टमेंटाचेर आमचो जो ऑफिसर बालाजी म्हणून जो काम करता पळय न्ही ही इज ऑल्सो व्हेरी मच एक्सपर्ट इन दीस आनी तो ते करता बट वायल बील पासींग दीस म्हणजे ॲडवोकेट कार्लूस MLA हांणी जे सजेस्ट केलां ते एज अमायंडेड करून आमी ते बील पास करता ही सजेस्टेड गुड अलॉंग विथ दॅट स्पीकर सर आता विधेयक सादर करता स्पीकर सर हांव डिव्हिजन मागता हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहात सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 18 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयक भाग जावचो काय कितें स्पीकर सर डिव्हिजन and section 3 as amended हांव डिव्हिजन मागता स्पीकर सर जेंकां मान्य आसा ताणें डिव्हिजन घालता मारबेल कार्लूस बाबा आतां आमच्यान उबो रावचोच पडलो कार्लूस बाबा रावचोच पडलो तेजो अमेंडमेंट एक्सेप्ट केला म्हणजे राव तूं एक्सेप्ट केला तू आता रावतलो न्ही It is not issue at all. then later on Those who are in favor. Those who are favor. म्हाका दिसता काब्रालाची मिस्टेक आहा तो मेन मिस्टेक काब्रालाची आहा काब्राल सारकें एक्सप्लेन बी करना जालें दोतोर उबे राव तुमी As amended. आतां एक सांगा म्हाका पुर्तुगेजांचे सगळे सिम्बॉल तुम्ही उलोवपाक सोदता आनी मागीर कितें हाडूंक सोदता आमी पुर्तुगाल कोलोनियल मायंडसेट उबो राव तूं दोतोर उबो राव एज अमेंडेड म्हटलां आमी जेका मान्य आसा तांकां ते 31 जाले जेका मान्य ना ताणें उबे रावचें आतां बसोनूच राव पुर्तुगालान केल्लो बसोनूच राव ना बसोनूच राव तूं मरे बसोनूच राव आतां वन लेश बी प्रश्न असो आसा कलम प्रश्न असो आसा दोतोर तुजो अमेंडमेंट आहा येस बसून घेयात प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 18 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें अँड सेक्शन 3 एज अमेंडेड जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें
जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. जालें आतां बस. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 18 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 39 of the 2023, the Goa Ancient and Historical Record Acquisition and Preservation Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा As amended, Yes. be passed. Yeah. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. तो गोवा Ancient and Historical Records Acquisition and Preservation Bill 2023 as amended मान्य जाला. The Goa Information Technology Development Amendment Bill 2023 माहिती आणि तंत्रज्ञान खात्यान मुख्यमंत्र्यान म्हणचें. Sir, I request to move that Bill number 42 of 2023, the Goa Information Technology Development Amendment Bill 2023 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. Speaker sir, Goa IT Development Corporation Act 2007 जालो. 6 ऑगस्ट 2007 असेंब्लीन पास जालो. कित्याक केलो? टू प्रोमोट एंड असिस्ट इन द ग्रोथ ऑफ IT टाउनशिप जावं IT पार्क जावं इन द स्टेट ऑफ गोवा. इन 2017 स्पीकर सर 20 सप्टेंबर 2017 आनी एक अमेंडमेंट हाडलें आनी तातूंत स्टार्टअप्स इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर आनी इंडस्ट्री 4.0 इन द एम्बिट ऑफ द एक्ट हाडलो. आज स्पीकर सर त्या एक्टा प्रमाणे as per section 38 of the act, of the main act, as per section 38 of the main act, Speaker sir, declaration has integrated IT townships, IT parks, हे जे आशिल्ले on the same formula how it has been done in GIDC. आमी जेन्ना आज ease of doing business करतात आणि खंयची कंपनी येता आणि wants to set up, जाल्यार तांकां इज ऑफ डुईंग बिझनेस हे आमचे प्रायम मिनिस्टरूय उलयता, आमचे मुख्यमंत्री उलयता आनी आमी उलयतात. सो इज ऑफ डुईंग बिझनेसाच्या अंडर वी हॅव टू मेक इट अ सिंगल विंडो विच इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ एवरी इन्व्हेस्टर. आज स्पीकर सर हो काडटकर आमी जवळ जवळ 2019 आमी प्रोक्लेमेशन काडून नोटिफिकेशनूय काडलें वीच अलाउड द एरिया ऑफ तुवें having 5,97,125 square meters under this, which was shown to have been notified after proclamation. आता ही notify झाली की स्पीकर सर automatically you need to ensure that the powers are there in this particular area for someone to come. आता IDC कितें जाता, इंडस्ट्री आयली तो एप्लिकेशन दिता, थंयच IDC पास जाता, IDC पास जावन थंय TCPचो मेंबर आसता, रेव्हेन्यूचो मेंबर आसता, थंय पास जावन थंयच्यान ती फुडें वता. आज आमी by this act, to enact this act on what we have had for ease of doing business, we are only constituting a committee to take care of the act which has been taken in 2007. In 2019 जे आमी इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर हाडिल्लो त्या इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टराच्या अंडर त्या कमिटीक आज ही कमिटी विल रिव्यू द प्रपोजल्स कमिंग इन द इंडस्ट्रियल एस्टेट इन तुवें, ज्याची एप्लिकेशनां येतली ती सॉर्ट आउट करून तांकां ड्यू परमिशन दिवप आणि समज ह्या परमिशनाच्या मार्फत तांचे पंचायत जाले, तांचे टाउन अँड कंट्री जाले, तांकां थंय इज ऑफ डुईंग बिझनेस मेळटा. इट्स अ व्हेरी सिंपल बिल. ओनली द कमिटी इज कॉन्स्टिट्युटेड. आणि कोणाचे सर? स्पीकर सर ही क्लियर केस. आतां सारकें सेशन सोंपता. सेशन सुरवात जालें तेन्ना हांवें म्हणिल्लें की गोंयांत 4-5 मुख्यमंत्री आहा. एक मुख्यमंत्री आहा, एक चीफ मिनिस्टर फॉर IT आहा, एक चीफ मिनिस्टर फॉर टाउन प्लॅनिंग आहा, एक चीफ मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्री आहा, एक चीफ मिनिस्टर फॉर आतां एग्रीकल्चर आहा. अशे चीफ मिनिस्टर आहात खूब. बिकॉज सर एक म्हाका सांग, कायदे आसात आनी रेग्युलेशन्स आहा, रुल्स एंड रेग्युलेशन, दे आर नॉट गुड इनफ. आर द रुल्स एंड रेग्युलेशन्स फॉलिंग शॉर्ट? बिकॉज सर अशें दिसता की IT डिपार्टमेंटान टाउन प्लॅनिंगाचें आनी बिल्डींग रेग्युलेशन्सा कडेन आनी TCP एक्टाचेर इश्यूज आहात म्हणून मान्य केला. पूण हाजो बेनिफीट कोणाक मेळपाचो? गोंयचे जनतेक न्ही. हाचो बेनिफीट मेळपाचो तो सांगता ते भशेन तुवें इंडस्ट्रियल इस्टेटीन येता तांकां. बील कितें करता? बील इज बायपासींग प्रोसिजर्स. स्पीकर सर
हाजो अर्थ कितें कायदे इनएफिशियंट laws and procedures are not efficient, they are inefficient. Speaker sir, why are laws not streamlining the processes? Why you have to bring this another law? हाजो अर्थ असो की इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणून IPB म्हणून हांव मोविनाक म्हणलो चीफ मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्री म्हणून तसो स्पीकर सर आतां IPB कितें करता इट सर्कमवेंट्स द टाउन प्लॅनिंग एक्ट IPB आहा मोपा डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी आहा मागीर 37B म्हणून आहा सो स्पीकर सर ऑल दीस थिंग्स आर मेंट टू सर्कमवेंट द टाउन प्लॅनिंग एक्ट आनी तो टाउन प्लॅनिंग मिनिस्टर ना पळय आज तो आनीक कितें घेवन येतलो फाल्यां कित्या वयल्यान बाब रवी नायक फार्मींग झोन एक्ट म्हणून घेवन येवचो ना कित्या वयल्यान रोहन पडतो टुरिजम झोन एक्ट म्हणून येवचो ना कित्या वयल्यान चीफ मिनिस्टर हे आनी वो वता आनी येत ना म्हणून टाउन प्लॅनिंग मिनिस्टर मायनींग एरिया एक्ट म्हणून कित्या वयल्यान हाडचो ना आ स्पीकर सर हांव फकाणां करना हें कोंकणीन उलयता म्हणून तुमकां दिसता आसतलें फकाणां करता म्हणून सडक छाप भाशा म्हणून पुणून उलयता ती सारकी तथ्य आहा काय ना दिगंबर कामतीन सांगचें जाल्यार एक एक्ट आसलो इतले बायपास करपाक एक्ट कित्याक हाडले हाजो अर्थ तुमकां तो एक्ट सारको ना तुमचो ओ तुमचें जुळना तुमचें बरें तालमेल ना तुमी फकत नंबराक आहा ना जाल्यार तुमी बरोबर करा मरे तें कितें करपाचें आहा तें स्पीकर सर एक सांग म्हाका रोहनाचें आनी विश्वजिताचें बरें ना हें म्हाका खबर नाशिल्लें बरें ना म्हणून आज कळ्ळा नाल्यार कायदो कितें हाडटा ताका मेळान कर मरे काबार तुजें कसलो प्रोसेस स्ट्रीमलायन करपाचो तुम्ही फकाणां करतात स्पीकर सर ओदो लेजिस्लेटीव अफेर्साच्या वेळार हांव तेंच काडटालो की कायदे हाडचे पयलीं मातसो विचार करा म्हणून आमी म्हणलें तें इंटर्नशीप हाडया म्हणून ते लॉ स्टुडंटांक बी ते सांगता दे वील एडवायज अस दिस किड्स वील एडवायज अस डोंट ब्रिंग दीस लॉज इन हेस्ट येस स्पीकर सर रोहन खंवट्याक म्हाका दिसता विश्वजितान कांयच काम ताजें करूं ना केलां जाल्यार विश्वजितान येवन सांगची कितलीं कामां केल्या ती जाल्यार तो बील कितें हाडटाय देर इज नो अदर रिजन नो अदर रिजन स्पीकर सर IT कंपनी कितल्यो IT कंपनी म्हणजे कंप्लीट जावन स्पीकर सर कितल्यो IT कंपनीची एप्लिकेशन सर म्हाका दिसता मध्यस्थी करपाचें काम आज विजय मध्यस्थी हांव न्ही हांव एजंट न्ही हांव स्पीकर सर लोकांचे वतीन विचारता कितल्यो IT कंपनीची एप्लिकेशनां टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान पेंडींग आहा नंबर दी आमकां नाल्यार why you bring the bill सर दिस इज ओनली पर्टेनिंग टू इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग अरे होय रे ते विश्वजीत क्लियर नंबर 2 ताणे आता कितें केलें IPB IT सगळे तो घुसपावन काडटा व्हॉट इज IPB व्हॉट इज IPB स्पीकर सर व्हॉट इज IPB स्पीकर सर तो समज मुद्द्यार वता हांव मुद्द्यार उलयता व्हॉट इज IPB इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड जो फॉर्म केल्लो स्पीकर सर अंडर ऑनरेबल CM is to call for investments in various industries which have been called where Mavin जावं हांव जावं बाकीचे मेंबर्स जावं इंडस्ट्री जावं has been doing their part एक आन्सर करू प्रश्न करता हांवें अमेंडमेंट आज कित्याक हाडला सांगलें इंग्लीश मारल्यार कॅट करता म्हणून कळपाचें स्पीकर सर कोंकणीन उलयता सादें स्पीकर सर जो एक्ट ऑलरेडी 2007 आसा स्पीकर सर 2007चो एक्ट 2017चो अमेंडमेंट वेर इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर तातूंत भितर घाल्ले तोच इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टराक फुडें व्हरपाक ईज ऑफ डुईंग बिझनेस स्पीकर सर 2007 नाशिल्ले 1994 इंडस्ट्री एस्टेट सुरू जाल्ल्यो तेन्नाय नाशिल्ले जशें इवॉल्व जाता जशें इन्व्हेस्टमेंट वाडचे पडटा जशें इंडस्ट्री फ्रेंडली करची पडटा जे इंडस्ट्री मागता त्या प्रमाणे आज सरकाराक काम करचें पडटा आनी सरकार इन्व्हेस्टमेंट हाडटले कितले एम्प्लॉयमेंट करतले कितले हो एक फावटीन प्रश्न येता आनी आमी इन्व्हेस्टमेंट इंडस्ट्री हाडटले जाल्यार ईज ऑफ डुईंग बिझनेस करतले जाल्यार तूं ईज ऑफ डुईंग बिझनेस कित्याक करता प्रश्न येता हातून ह्या एक्टाच्या माध्यमांतल्यान ईज ऑफ डुईंग बिझनेसचेर भर दिवन आमी फक्त कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्या ज्या कमिटीन MD of the corporation is the chairperson, deputy director of IT is a member, one member is from deputy as a rank of deputy town planner, engineering CE's corporation CE एक member, असे विविध जवळ 8 member have been a part of this particular thing. आणि कोणा असं मरे सगळे सांगता सांग मरे 4 सांगले one member to be nominated by the corporation from among the directors of the corporation, head of engineering section CE of the corporation, an officer to be nominated by the government of Goa, an architect nominated by the corporation, a person having shown capacity in industry or commerce to be nominated by the corporation. आता स्पीकर सर
ह्या जाग्यार सनद ऑलरेडी पे केला 11 कोटी 2017 ताजे खातीर रेव्हेन्यू मॅटर येना. टावन कंट्री प्लॅनिंग येता कित्याक हांगा टावन एंड कंट्री आनी पंचायत दोन लागतात. Similar to this, we are also ensuring by that particular notification, Speaker Sir, जे 2019 काढला की पंचायतीक actually we will go with the 3 Fs, functions, functionaries आणि funds. म्हणजे ज्या जाग्यार इन्व्हेस्टमेंट खंय करचे पडटा आनी पंचायत जाग्यार आसता आनी पंचायतीचो इन्वॉल्वमेंट आसता थंय पंचायतीक पे करचे पडटा. ह्यो जरी पयस आसल्यो वो कॉलिंग अटेन्शन सिमिलर कॉलिंग अटेन्शन म्हज्या कलिगाक माविनाकूय आयिल्लो ऑन 37A काय 37B. आमी व्हेरी क्लियरली मार्क केला जे टॅक्सीस ती पंचायत जी इयर मार्क करून सांगतली अमके टॅक्सीस ताज्या प्रमाणे कॅल्क्युलेशन करून हाऊस टॅक्स जो आसा तो तांकां सुद्दां पंचायतीक एक विंडो कलेक्ट करून तांकां पंचायत डायरेक्ट ऑफ पंचायतल्यान करून तांकां ग्रांट इन एड म्हणून वतलो. सो वी हॅव व्हेरी क्लियरली केप्ट एज अ सिंगल विंडो टू सर्वीस द इन्व्हेस्टमेंट्स विच आर कमिंग इन इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर एट तुवें. येस. So this bill is meant for Tuhe, तुवें only for Tuhe. ओनली तुवें. And in Tuhe, Vishwajit is not listening to you. श्री विरेश बोरकार. स्पीकर एकूच मिनिट म्हाका दिसता मुखेलमंत्री हातूंत इंटरव्यून जावपाक. स्पीकर सर एक हो इश्यू इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशनाचो इश्यू मुखेलमंत्र्यान क्लॅरिफिकेशन दिवचें. जेन्ना जेन्ना जवळ जवळ आमकां इन्व्हेस्टमेंट्स टू रफली अबाउट 50-60 प्लॉट्स हाडचे पडटा ऑफ डिफरंट सायझीस. जेन्ना आमी चेंबरावर मिटींग घेता जेन्ना आमकां हे इनपुट्स येता वी आर रिएक्टिंग टू दोज सिच्युएशन्स. आतां तो विश्वजीत हे म्हणटा पळय सिंगल जेन्ना मनीस येता ताका थंयच जेन्ना क्लियरन्स मेळटा फ्रॉम TCP एंड फ्रॉम पंचायत फॉर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स बाकीचे हीज इश्यू इज गेटिंग सॉर्टेड आनी तो काम करपाक पावता. सो म्हजें एकूच म्हणणें आसा की जे एक्ट IDCन घेतला सिमिलर एक्ट ओनली टू इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टर एट तुवें हाका घेतिल्लो आसा. हातून वयल्यान तांणी वेलकम करपाक जाय आनी फुडें करया आमी सांगपाक जाय. बरोबर आतां वेलकम कितें करपाक जाय बी तें आमकां मातशें उलोवंक दी न्ही. आमी कितें करूंक जाय तेंय सांगपाक लागलो. स्पीकर सर बाबूश मनसरात श्री विरेश बोरकार. एक मिनिट स्पीकर सर IT पार्क म्हणून जालो व्हडलो IT पार्क केदो व्हडलो इश्यू कितें जालो IT पार्क दोंगापावल हें तुवें तें जावचें ना म्हणून कित्या वयल्यान सांगा म्हाका स्पीकर सर. ह्याच हावसान हांव येवचे पयलीं तेन्ना पास जाल्लो IT पार्क इतल्या लोकांनी IT म्हणून घेतलें कितें जालें तेजें थंय मसण जाल्यार मसण. स्पीकर सर कोण ना थंय मेल्लो मूस ना आनी हें तुवें जावचें ना म्हणून कित्या वयल्यान हें एक जालें. स्पीकर सर दुसरें हांव म्हाका विचारता तुवें एक मिनीट रे तुवें जे कोण येतले पळय ते विश्वजिताक भिता भंय बी दिसता काय म्हणटा तांकां. सर इज ऑफ डुईंग द बिझनेस हे आमकां जो पर्यंत आमी कॉन्फिडन्स दिना बाबा सगळें फास्ट ट्रॅक जातलें इज ऑफ डुईंग द बिझनेस ताज्याच खातीर हे बिल हांव एक प्लॉट घेता. स्पीकर सर आतां हांव एक प्लॉट घेता. म्हाका एकूच सांगपाचें आसा हांगा एक्ट 2007 पास जालो 2017 इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग ते क्लस्टर ते हाका एक्टाक एड जालो एमेंड जालो. आज आमी कितें मागता आमी फक्त ती कमिटी मागता हांगा एक्टान घालपाक सो दॅट दीस कमिटी इज एबल टू टेक डिसिजन्स फर्दर टू मेक दॅट एक्ट एप्लिकेबल. वी आर डुईंग दीस. सो वेर इज द क्वेश्चन ऑफ गोईंग बॅक इन टू दॅट एक्ट. 2007 एक्ट घेतलो 17 एमेंड करून इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर हाडलो. हांव म्हणटा इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टराकूच म्हणून कमिटी इज गिविंग FAR वयर वचपाक दिता. विरेश बोरकार. FAR सर हे बाबूच्या सारकें कळटा जे रायटली जे सांगला TCP एक्ट आसा आनी बाकीची सगळी एक्ट आसा आनी तितून चेंजीस करपाक मेळटा. तरी पूण आतां हो जो आयज कायदो करपाक सोदता एमेंडमेंट हाडपाक सोदता आनी तितून डायरेक्ट जो पावर आसा तो बोर्डा कडेन आसतलो. सो अशें जे करूं सोदता तो परत एकदां क्वेश्चन मार्क जाता तो म्हणजे जो TCP मिनिस्टर आसा तो सपोर्टीव ना काय कितें भितरूच आसा सगळे वांगडाच आसा. स्पीकर सर हांवें उत्तर दिला बेडच कितें टेक्निकल क्वेश्चन आसा. हांव कमिटीचेर उलयता कितें उलयता स्पीकर सर आतां धारगळे पाविल्लो आतां तूं ह्या पावला लॉ एक्झिस्ट शांताद्रे मतदारसंघाचो चेंज करपाक शकता. तो थंय धारगळे पावलो पेडण्या पावलो आतां गुण तूं ह्या पावला. स्पीकर सर पावता हेच्या पयलू ना मरे तेवटेन विरेश बाब समजून घे मातशें. स्पीकर सर हेच्या पयलू दोन कडेन अशेंच जाल्लें आनी विरोध जाल्लो आनी ते बंद पडलेली IT पार्क. स्पीकर सर अशें इन्स्टिगेट हावजांतल्यान करूनच हेच लोक भायर वचून इन्स्टिगेट करून बंद करता आनी हांगा येवन विचारता एम्प्लॉयमेंट कितले जातले गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंट कितले मेळटले. सर गोंयकारांक काम करपाक लागले स्पीकर सर नाका अशें इन्स्टिगेशन करपाक येवना आमी हांगा. दवरला स्पीकर सर एमेंडमेंट हाडचे गोंयकारांक IPB अंडर कितले जाण 45% सांगता. इंडस्ट्रियल एरियान कितले जाण गावला गोंयकारांक स्पीकर सर गोंयकारांक कितले जाण काम गावला. जो आमदार इलेक्टेड आसता खंयचो आसूं दी जेन्ना उलयता नेगेटीव उलयता तेन्ना मायंडसेट
गोंयकारांनी रिजर्वेशन वळखूंक हाडला जाय. तुम्ही, तो 80% पॉलिटिक्स करपाक आयला IT काय policy खरें काम करपाक आयला तो? changes करता amendment ना तुम्ही हाडला रिजर्वेशन वेन्झी वेगस म्हाका मातशें उलोवपाची स्पीकर सर आमकां पंचायत बी आहाय आमगे सरपंच बी सगळे येयलो आहा हिंगा 38A क्लॉज इज गोइंग टू टेक अवे ऑल द पावर्स ऑफ द TCP and village panchayats municipality to issue the NOC licenses and it will give the IT corporation the powers. स्पीकर सर हांव परत सांगता 2007चो एक्ट इज ऑलरेडी पास्ड 2017 आमी फक्त इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर एड केला इंटिग्रेटेड तातून आमी नोटिफिकेशन जे काढले 2019 ते इम्प्लिमेंटेशन करपाक कमिटीच काडल्या आणि कांयच करूना तो आतां उलयता एक्टाचेर एक्ट जाले 2017 आणि 2007 पास But the committee will be enforcing no to get you all the directions. So now the committee will have the power. Committee power असतले पंचायतीक जे टॅक्स कलेक्ट जातले हाऊस टॅक्स एट दिस प्लेस तो डायरेक्ट पंचायतांतल्यान ग्रांट इन एड म्हणून तांकां वतले वी विल डेपॉझिट इन द अकाउंट ऑफ पंचायत. येस But now, complete complete. We are talking about ease of doing business. Why don't we introduce ease of doing business into the IDC estates? Because speaker sir, आज इतू कित जातले तो पॉइल कॉन्सेप्ट आल्लो. I am just putting a perspective. Please listen. मग complete कोण दिया? पॉइल के कॉन्सेप्ट विथ आल्लो. सगळे one estate for IT. वो concept ना आता. IT companies उभे येताय. Wherever there is talent, IT companies go. So now there is that concept of all IT company coming in one estate is not happening anywhere. It is not workable. So this looks only it is going to only going to enhance real estate. Into any kind of ignorance is bliss. We will like to oppose this. Speaker sir, ignorance is bliss. अशा एक saying आसा. स्पीकर सर म्हाका दिसलेलें वेन्झी विजया कडेन बसून थोडे कितें तरी शिकला आसतलो म्हणून म्हाका दिसता विजयान ताका सारको शिकोवंक ना म्हणून अशा खातीर तो मदींच हे बिल पास करता आसतना तो IDCचे लागलो काडपाक. स्पीकर सर इग्नोरन्स समटायम्स इज ब्लिस. दिल्ली सरकार वेगळो चलता आसतलो हांगा डबल इंजीन सरकारा खातीर आमकां इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर हे थ्रू आउट द कंट्री तो तेलंगणा जावं BJP सरकार आसूं नासूं थंयूय इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर आसा. नोयडा काय तेवटेनूय दिल्ली त्या सायडीक आसा. अशे थ्रू आउट द स्टेट्स इन द कंट्री इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर स्कीम थ्रू द सेंटर एस कम and ताज्या खातीर this particular part is an integrated model on a electronic manufacturing cluster Yes. for to Carlos promote Herrera. electronics. Carlos Herrera. The Honorable Minister has given assurance that this is only applicable to 2A, but nothing is there in the Act or the amendment which shows it is only 2A specific. Speaker, it can be sir. anywhere. Speaker sir, the act is wholesome. Notification आम्ही काढला 2019. I will share that copy with you later. 2019 we have already come with a notification after a promulgation. So promulgation करून जेन्ना notification काढला 27 August 2019 proclamation काडिल्लें पयलें 2 महिने ओपन दवरिल्लें फॉर पब्लीक आनी मागीर ही एरिया नोटिफाय केल्ली. एक्टा प्रमाणे ओनली नोटिफाईड एरियाज विल बी एप्लिकेबल टू एन्श्योर दॅट वी आर एबल टू टेक द नेक्स्ट थिंग. सो हाज्या फुडें आमी खंयची एरिया नोटिफाय करतले ती नोटिफाय जातकरूच स्पीकर सर थ्रू TCP वी विल मे बी हॅव टू आस्क इफ वी नीड इन द फ्युचर अ सिंगल विंडो फॉर दॅट. आयच्या तारखेन ओनली नोटिफाईड एरिया विच इज स्टँडिंग हियर इज इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर एट 2A which is there. No, yes. Your notification is maybe presently for 2A, but that does not stop you from notifying any other area and then using the provision. As and when we notify new areas, we will have to go to the TCP and ask for that particular area if we need. That's not there. It did not be here because it is for the, we are not notified. We don't have a further area. Once you bring this amendment, the entire power will be because with this, under this TCP act. च्या एक्टाच्या प्रमाणे 38च्या प्रमाणे इट इज फॉर इंटिग्रेटेड टाउनशिप्स. टाउनशिप जेन्ना म्हणटा IT पार्क्स म्हणटा आमचे कडेन आज IT पार्कूय ना टाउनशिपूय ना. जेन्ना जागो आयडेंटिफाय जातलो आनी आमी तो जागो IT पार्क म्हणटले ऑर नोटिफायड करून घेतले तेन्नाच हे फुडलें एप्लिकेबिलिटी येतली. जेन्ना आमी एप्लिकेबलूच करना विथ गव्हर्मेंट परमिशन आनी ते मुख्यमंत्र्याच्या परमिशना शिवाय नोटिफाय जायना. सो ती जातकरूच देन ओनली वी मेक एप्लिकेबिलिटी ऑफ फर्दर पार्ट. कितें रिलेशन कितें स्पीकर सर टाउनशिप म्हळ्यार TCP मरे Speaker, sir, IT township and integrated parks is a module is used in the Act 2007. हांवें तेच नॅरेटिव्ह वापरला. आमी व्हडल्या एक्टाच्या खंयच्याच एमेंडमेंटाक वचूना. आमी फक्त कमिटी मागल्या इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टर फुडें व्हरपाक
जवळ जवळ आज 7 एप्लिकेशनां आयल्या 7 एप्लिकेशनां प्रोसेस करून दिवपा जाय फुडले इन्व्हेस्टमेंट 3 जाण आसात तांकां प्रोसेस करपा जाय ताच्या खातीर आमी फुडें वचुया प्रश्न असो आसा उरला येलो येलो टायगर इज बॅक आयला दिसलो म्हाका तूं आयला टायगर दिसलो जिंदा म्हणटे स्पीकर सर जेन्ना आतां कोण म्हाका बाब कालुसान सांगलें त्या प्रमाणे इट इज पर्टिक्युलर टू तुवें बट म्हगे एप्रेन्शन हें आसा कित्याक जाय जाणांगे नोदोर आमगेले किटल हेजे जाग्यार आहा 12 लाख स्क्वेअर मिटराचे आहा 12 लाख स्क्वेअर मिटर आनी हांव जाणा दीस वील फ्रॉम देर तुवें इट वील गो टू किटल डेफिनेटली लेट मी स्पीक स्पीकर सर समज आमी फाल्यां क्यूटॉल सुद्दां पळयतात ताका जाय क्यूटॉल जाल्यार मुख्यमंत्र्यान ओके करता मागीर फुडें पळोवया ना हांव करपा जाय रे म्हण म्हाका तूं क्लॅरिफिकेशन दी म्हाकाय जाय बरें जावपाक बट हियर वॉट हॅपन्स पयलीं IPB घेयलें IPBक पयर एक फॉर्मर सम कॉलेज युनिवर्सिटी हॅज बीन एप्रूव्ड इन किटल द लोकल बॉडी परोल युनिवर्सिटी ऑलरेडी IPB नाही परूल युनिव्हर्सिटी जी आहा पळय रे ती तुझ्या IDCच्या जाग्यार न्हू नो प्रायव्हेट एरिया ताणे विकत घेतला अंडर IPB अंडर IPB ताका अप्रुवल दिला बट लँड इज अ प्रायव्हेट private area no what I'm saying is that you have approved no what I'm saying is that you have approved through IPB so jenna amka approve mun koli we don't have any problem university is coming in my conscience I'm happy तू वेलकम करपा जाय I'm welcome kota but what zal kite ninga the local body doesn't know forget about the MLA local body ला खबर ना बाबा थिंग कित जातलें जेन्ना आपणागे गांव तांकां सांगता मरे मागीर तूं क्या सगळे जात्रे सांगता ना त्याच्यानी कितें सुरू केला आत्ता अप्रुवल दिला अप्रूव केलें डिमांड सोंपले हांव आयटीचेर उलयतां परूल खंयच्या जाग्यार येता स्पीकर सर हांव तुका त्या मुद्द्यार येता हांव मुद्द्यार येता स्पीकर सर आमी जर IPBन पास करच्या पयलीं म्हणजे आमकां आमदाराक सांगूंक वयचें पडलें पास करू ना हांवें आमदारा भायर दवरला पास करू स्पीकर सर मागीर पास करचें पडलें हांवें आमदारा भायर दवरला स्पीकर सर हांव आमदारा भायर दवरला हांवें लोकल बॉडी सांगला स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा आतां अरे लोकल बॉडीक सुद्दां IPBंतल्यान पास केल्या उपरांत ते पयलींच थंय रावतले मरे नाल्यार कितें रावपा नाका रे आम कोण रावता अरे हांव परत एकदां सांगता पळय थिंग आमगे मतदारसंघाक वेलकम कर इट इज अ प्रायव्हेट इंडस्ट्री आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट जनरल आमगे मतदारसंघाक खंयची पंचायत ते भाशेन पयलीं आमदार ना थिंग उबे रावपाक डिफेन्सा तुगेलें डिफेन्स एक्सपो जाता सोन पयलीं आमदारान थिंग वचोन नाक म्हणलें हिंग मांदोबी सेटींग केल्लें मरे न्हू उरचें म्हगे भाव सपोर्ट करतालो डिफेन्साक म्हजे बिलाचेर मातशें उलोवया ते मागीर कंटिन्यू जावन ते सांगना सपोर्ट करतालो म्हाका दिसता ह्या बिलाचेर जी योग्य चर्चा जावपाक जी जाल्ली आसा भाव सपोर्ट करतालो तेन्ना तो BJP आसलो प्रश्न असो आसा विचारांत घेवचे जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें आणि डिव्हिजन घे जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें डिव्हिजन घे डिव्हिजन जाय बिला डिव्हिजन जाय एक मिनिट बसून डिव्हिजन उलोनी स्पीकर सर डिव्हिजन माग तूं हांव डिव्हिजनाचें काय करना सदांच पेडण्यान कितें जाता पळय तेन्ना हे सावथाचे कितें बोवाळ घालतात तुज्या पेडण्या काय डेव्हलप जावप ना सारकें काय ना अरे गोंय म्हणत मोपा येयले मोपा बॉम्ब मारतात तुवें येयले तुवें बॉम्ब मारतात कितें बोवाळ घालतात आमचे डेव्हलप जावप ना आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळप ना मान्य आसा ताणें जेका मान्य आसा ताणें उबें रावचें सगळे वाट लायतले कितें जेका मान्य आसा ताणें उबें रावचें उबो रावंक जाय बसप ना तुका धारगळे ब्रीज जाय पूण IT नाका हें तुवें दाखोवन दिलें आज विरेश 20 तुका आज थंय ब्रीज ह्या खातीर सकाळीं उलयतालो 4 रस्त्यार चेक कर परत येच काउंट 29 कोण उरला रे मान्य आसा ताजें 2 जाले आसा 29 31 येस सिट डावन जेका मान्य ना ताणें उबें रावचें 31 जावपा जाय कोण ना रे ए तू बस आता तू बस हो उभं रावंक नासलो 7 जेका मान्य ना तशें 7 जाण
हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमां सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीप मथ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? लोकल भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट नाका विदेशात. जेका मान्य आसा ताणी मंत्री बसून घेयात. मंत्री बसून घेयात. जेका मान्य आसा ताणी हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणी ना म्हणचें. Under Rule 16 of the Rules and Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by half an hour. Those in favor, aye. Aye. The duration of the sitting of the House extended by half an hour. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीप मथ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 1 कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीप मथ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Just to move that Bill number 42 of 2023, the Goa Information Technology Development Amendment Bill 2023 be passed. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी डेव्हलपमेंट अमेंडमेंट बिल 2023 मान्य जालात. गोवा भूमिपुत्रा अधिकारणी बिल 2021 माननीय कायदा मंत्री निलेश काब्रा आणि विधेयक मांडचें. Speaker, sir, under Rule 166, I beg to move for leave to withdraw Bill number 7 of 2021, the Goa Bhumipatra Adhikari Bill 2021. प्रश्न असो आसा विधेयक फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. किती भायर मारले? ना म्हण हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हे भायर किती मारले? सर हे राज्य तिनांक हाडिल्लें बिल तिनांक. विड्रॉ कित्याक करता मातशें सांगा. तिनांक हाडिल्लें राज्य तिनांक हेच काब्रालान हाडिल्लें बिल. स्पीकर सर हे भूमिपुत्रा म्हणटा तें बिल राज्य तिनांक हाडिल्लें आनी तें भूमिपुत्रा खातीर नाशिल्लें. ते भिंगटाघरा खातीर आशिल्लें. येस. ते कळ्ळें आनी आतां विड्रॉ करता कित्याक तें सांग मरे आमकां. Speaker, sir, I withdraw the bill. वाय गोवा भूमिपुत्र अधिकारणी विधेयक 2021 घेतला. Because we asked for it. Division मागता sir. Speaker sir, election bill this was. स्पीकर सर पास जालें. अरे माननीय सदस्य एक सर आम्ही ताका सपोर्ट बसून घ्या. करता. एक स्पीकर सर आम्ही सपोर्ट करता. एक निवेदन करता. वी आर सपोर्टिंग यू ऑल. अरे आम्ही सपोर्ट करतोय पण किती भायर मारले ते सांग. सांग मरे. किती हाडले? एक निवेदन करता. स्पीकर सर बिल किती हाडले? वी आर सपोर्टिंग यू ऑल. वी आर निवेदन करता. सगळ्यांनी बसा. स्पीकर सर बसा बसून घ्या. अरे वी आर सपोर्टिंग यू ऑल बट जस्ट गिव्ह अस एक्सप्लेनेशन. माननीय सदस्य हांव सगळ्या मेंबरांक एक विनंती करता. सर हे बिल माननीय सदस्य काब्रालाक सपोर्ट करून एक निवेदन करता. येता 23 ऑगस्ट 2023 4 वरांचेर आमची भारताची महामहिम राष्ट्रपती गोंयांत येता आनी त्यामुळे 20 तारखे 23 तारखे आणि 4 वरांचेर सभागृहांक आमकां सगळ्या सदस्य आनी बाकी सगळ्या प्रमुख लोकांक संबोधीत केलें वतलें. त्यामुळे तुम्ही सगळ्यांनी त्या दिसाक 23 तारखेर 4 वरांचेर सभागृहांक हजर रावचें. Notice will be notice येतले फुडें. Notice bulletin येतले bulletin येतले कट. हलो फुडें. फुडें आता समारोपाचे अभिप्राय वचून घ्या सगळे. येस. माननीय सभासद, आता आमी ह्या अधिवेशनाच्या निमण्या पावण्यार आसात. आता ह्या अधिवेशनाचो समारोप करता. हे अधिवेशन 18 जुलय 2023 ह्या तारखेर सुरू जाल्लें.
वट्ट 18 बसका जाल्यो आनी तातूंत 120 वरां आनी 44 मिनटां ह्या कालावधीत सभागृहांत म्हत्वाचे आनी अर्थपूर्ण अशें कामकाज जालें. म्हाका हें सांगपाक खूब खोस भोगता की आमी सभागृहाचे वांगडी म्हूण विधानसभा अधिवेशनांत सहभाग घेतातच, पण ह्याच बरोबर आमदारांनी आमच्या श्रमधाम संकल्पनेक वांटो घेतलो आनी आमी गरीब आनी गरजवंत घरां दिवपाचो म्हजें जो सपन पुराय करपाचो यत्न केलो आनी म्हजी सगळ्यांक वळख करून दिता आसतना दिवपा खातीर हांचो ह्या संदर्भांत पुस्तिकाय आमी वाटल्यात. ह्या अधिवेशनाक 930 तारांकीत प्रश्न आनी 1953 अतारांकीत प्रश्न अशे वट्ट 2883 प्रश्ना खातीर सुचोवणी आयल्यो. 930 तारांकीत प्रश्न स्विकारले आनी 90 तारांकीत प्रश्नांक तोंडी जाप दिली. उरिल्ले 840 तारांकीत आनी 1953 अतारांकीत प्रश्नाचो जापो सभागृहाच्या पटलाचेर दवरल्यो. कामगार सल्लागार समितीचो तिसरो अहवाल 2023 सभागृहांत मुखार मांडलो आनी तो संमती जालो. ह्या अधिवेशनाक 23 शोक प्रस्ताव, 32 अभिनयाचे ठराव आयले. ह्या सभागृहांत एकमतान संमत केले. ह्या भायर सरकारा कडल्यान 320 कागदपत्रां अध्यादेश बरोबर सभागृहांत मुखार दवरलीं आनी 144 शून्य काळ उल्लेख आनी 36 लक्षवेधी सूचना सभागृहाच्या मुखार चर्चेक आयल्यो. 18, 19 आनी 20 जुलय 2023 ह्या दिसा 2023-24 ह्या वर्सा खातीर गोंय राज्याच्या अर्थसंकल्पाचेर सर्वसाधारण चर्चा जाली. माननीय मुख्यमंत्र्यान त्या चर्चेक जाप दिली. 2023-24 वर्सा खातीरचो अनुदान मागण्यो आनी त्याच्या खातीर आयिल्ल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहांत मुखार मांडल्यो. त्यो 15 दीस चलिल्ल्या चर्चे उपरांत कपात सुचोवण्यो मतदानात घालून त्यो सभागृहांत न्हयकारल्यो आनी अनुदानीत मागण्यो मतदानाक घालून संमत जाल्यो. गोंय विनियोग विधेयक 2023 ह्या खातीर अर्थसंघ संदर्भात तो विधेयक सभागृहांत सादर करून विचारांत घेतलें आनी मंजूर केलें. अनुदानीत पुरवणी मागण्यो 2023-24 पयलो गट सभागृहांत मुखार मांडलो. ताचेर विचार विनिमय जावन सभागृहांत त्यो संमत जाल्यो, जांच्या अनुशंगान गोंय विनियोग विधेयक 2023 मांडून विचारांत घेवन सभागृहांत संमत केलें. सभागृहांत संमत केल्ल्यो 14 विधेयकां मानाधीक राज्यपालांनी संमती दिल्ल्याचे सभागृहाच्या निदर्शनाक हाडलें. 19 सरकारी विधेयकां सभागृहांत मुखार मांडून विचारांत घेवन सभागृहांत संमत केली. 2021 वर्साचें विधेयक क्रमांक 49 द गोवा भूमिपुत्रा अधिकारिणी बिल 2021 हे विधेयक नेम 166 खाला फाटीं घेतलें. मान्य सदस्यां कडल्यान 15 खाजगी प्रस्ताव आयले. तातूंतले 13 प्रस्तावाचेर चर्चा जावन मतदानात घालून सदस्यांनी सरकारा कडल्यान योग्य आश्वासनां उपरांत सभासदांनी अनुमती घेवन 11 प्रस्ताव फाटीं घेतले आनी 2 खाजगी प्रस्ताव संमत जाले. हे सुरू आशिल्ले अधिवेशन पळोवपाची संद खुबशा विद्यालयांनी आनी महाविद्यालयांनी घेतली. बट 65 विद्यालयां आनी महाविद्यालयाच्या हांगा आयिल्लीं सर्वसाधारण 3869 विद्यार्थी आनी 2285 सुमार शिक्षक शिक्षिका आनी तांचे स्टाफ हांगा येवन अधिवेशनाचें कामकाज पळोवन शकले. 18 दीस चल्लें अधिवेशन यशस्वी करपा खातीर सभागृहाचे नेते डॉ. प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष नेते फुडारी श्री युरी आलेमांव, माननीय उपसभापती श्री जोशुआ डिसोजा हांचे खूब मोलाचे वांटो आशिल्लो म्हणून हांव ह्या हांकां धन्यवाद दितां. सगळे मंत्री, वेगवेगळ्या पक्षाचे नेते, बाकीचे सगळे माननीय आमदार, सहकारी हांचे सहकार्य खूब मोलाचें ठरलें. हांव तांकांय धन्यवाद दितां. तशेंच गोंय विधिमंडळ सचिवालय सचिव श्रीमती नम्रता उलमन, विधिमंडळ सचिवालयाचे अधिकारी आनी कर्मचारी वर्ग, मुख्य सचिव आनी विविध खात्याचे सचिव आनी सहकारी हांकांय तांच्या सहकार्या खातीर धन्यवाद दितां. सुरक्षा ज्या प्रमाणान दवरून
जाणे आमची काळजी घेतली त्या पोलीस महासंचालक आणि त्यांच्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांचे हांव आभारी आसात. आजच्या गोंयची सगळीच वर्तमानपत्रां, TV चॅनल्स, दूरदर्शन, आकाशवाणी यांच्या प्रतिनिधींनी आपलो वेळ करतून सगळ्या कामकाजाचो वृत्तांत करून ते लोकां मेरेन पावयलें. राष्ट्रीय स्तरा वयल्या पत्रकारांनी आमकां सहकार्य केलें म्हणून सगळ्या पत्रकारांक हांव मनांतल्यान धन्यवाद दितां. 15 ऑगस्ट 2023 हे आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य दिन. ह्या निमत्यान गोंयांत राष्ट्रप्रेम आणि म्हत्वाची भावना जगोवपाची संकल्प करुया. हांव तुमकां आणि म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक सगळ्या दिसाची परबी भेटयतां. आमी आतां राष्ट्रगीता खातीर उबे रावया.